Speaker sir, जे calling attention, जे move केल्ले. आता आणि कोण आसा उलय कोण बेंजी वेगस बेंजी बाब स्पेसिफिक हांव मातशें खूब वेळ घेना स्पीकर सर, मंत्र्यान एक डिटेल्ड आन्सर दिल्ले आहा. मंत्र्यान अशें म्हणलां दिट इज अ कॉन्करंट लेजिस्लेशन. कॉन्करंट लेजिस्लेशन म्हणल्यार स्टेट आनी सेंट्रल लॉज both have interest in to make laws, because this is the issue that pertains to people's social, religious, trade. आज अशें आहा की म्युजिका खातीर लोक आयले, एक रेस्टॉरंटान बसले, चड पयशे मोडले जाल्यार GST वाडटा, रेव्हेन्यू स्टेटीचो वाडटा आनी GDP वाडटा इकॉनॉमीची. म्युजीक जर रेस्ट्रिक्ट केलें जाल्यार केन्ना केन्ना पयशे कमी मोडूंक लागूंक शकता आणि ताजे खातीर GDPचेरूय इफेक्ट येवंक जाता. सो इट्स अ इकॉनॉमीक एस्पेक्ट ऑल्सो दॅट हॅज टू बी कन्सिडर्ड. स्पीकर सर, अशें जाल्लें आहा की ह्या मॅटरान हायकोर्ट इंटरव्हीन जाला बिकॉज ऑफ फ्यू वायलेटर्स हू आर हँड इन ग्लव विथ द ऑथॉरिटीज. थोड्या खातीर सगळ्यांक फटको बसला, आनी फटको बसला तो असो की ह्या फेस्टीव सिजनान गोंयांत येवपाचे जे ट्युरिस्ट हे कमी जाले, आनीक लोकांची लग्नां काजरां जी आशिल्लीं काजरां बंद उडयलीं, काजरांक हॅरेसमेंट जालो. जे कोण काजरांचेर पोट भरतात, म्युजीक बँड तांचेर इफेक्ट जाले. सो म्हाका दिसता मंत्र्यान आपले रिप्लायान सगळे इश्यूज स्पेल आउट केल्ले आहा. आतां एकूच प्रॉब्लेम असो आहा, तुम्ही पडते पडते सांगतात की डिटेल वचूं नाका म्हणून. सो हांव डिटेल वचनासतना टू द पॉयंट विचारता. मंत्री फोनार उलयता, आयक आतां हो कॉन्करंट लिस्टान सेंट्रल आनी स्टेट सब्जेक्ट, तुमी उलयतात डबल इंजीन सरकार. सो रिस्पॉन्सिबिलिटी जस्ट लायक म्हादय टू गेट युअर सेंट्रल गव्हर्मेंट टू कॉन्कर विथ युअर व्ह्यूज हॅज टू बी ऑन द स्टेट गव्हर्मेंट, बिकॉज यू ऑल हॅव क्लेम डबल इंजीन. सो सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमकां सिंपथेटिकली बेगीन कन्सिडर करूंक जाय, आनी हें करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमचेरूच येता. स्पीकर सर, सरकाराक इज गव्हर्मेंट अवेर दॅट ऑक्युपन्सी ऑफ हॉटेल्स हॅज बीन एफेक्टेड बिकॉज ऑफ अ सायकोसिस ऑर मिडिया पब्लिसिटी दॅट देर इज गोइंग टू बी नो म्युजीक पोस्ट 10 o'clock. सो साऊंड बॅन म्हणून मिडियान जालो, ताजे खातीर हे एफेक्ट जाला म्हणून सरकाराक खबर आहा काय म्हणून. आनीक म्हजो आनी एक इशू आहा विच आय हॅव स्पोकन टू द मिनिस्टर इन प्रायवेट बिफोर, दॅट देर मे बी सर्टन वेन्यूज वीच हॅव नॉयज कॅन्सलेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर, थंय बी तांकां हॅरेस जाता. सो आफ्टर इरेक्टिंग अ वेन्यू which sees to it that there is no noise being created as a result of organizing of a party or a program in the venue, still they are harassed by the authorities. Ashe bhi sarkar is the government aware of this. Speaker sir, म्हाका एक हांगा सांगूंक जाय, हांव जेन्ना NDAचो पार्टनर आशिल्लो तेन्ना एकूच NDA मिटिंगेन हांव प्रेजेंट आहलो, तेन्ना होच इशू हांवें थंय काडिल्लो. आनी आमकां एक एक्झॅम्पशन दितात, म्हळ्यार बिटवीन 10 to 12 जे आतां आसा 15 दिसांचें एक्झॅम्पशन आहा. हांवें ते डिमांड केल्लो ते वाडोवपाचें, आनी प्रधानमंत्र्याक हांवें सांगिल्लें की आमचें आतां वेडिंग डेस्टिनेशन जाल्लें आहा, जे मंत्र्यान आपल्या रिप्लायान सायट केल्लें आहा. सो एक मनीस एक 4-5 कोटी रुपया मोडटा लग्नाक, आनी तो येवन स्टार्ट जावचे पयलीं 10 वरांचेर ताचें लग्न काजार बंद जाता. सो आय थिंक देर हॅज टू बी अ कॉम्प्रिहेन्सीव सोल्युशन and a coordination between different government departments to solve this issue. Different government departments, कित्याक noise pollution म्हणटे pollution control बोर्डा कडेन येता, पुलीस म्हणटे सेपरेट जाता, कोण कंप्लेन दिता बंद उडयता. आनी एक ओवरऑल सोल्युशन म्हणटे अशें आसूंक शकता
की हातून जर कांय आमकां झोन्स is not an answer. Suppose all these things are not going to be, the center is not going to be convinced by this, then we will have to go for arenas. जे noise cancellation infrastructure घालपा खातीर सरकारान तांकां परमिशनां दिवची पडटली, म्हळ्यार इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान दिवची पडटली ती, कित्याक ना जाल्यार ताका झोनिंगाचो परतो इश्यू येतलो. कित्याक मोस्ट ऑफ दीस वेडिंग हॉल्स डोंट कम अंडर दे आर अंडर ऑर्चर्ड झोनिंग इन द रिजनल प्लॅन. So, म्हाका दिसता this is as much a matter of tourism as a matter of the state's economy, as a matter of noise, and I think this is a concern of the entire house. It is not only a concern by the opposition, but we fear that Goa as a destination, brand Goa, will get a beating. But at the same time, we are also concerned. Speaker sir, paper are आयिल्ले आहा, outdoor parties continue unabated in Anjuna. म्हळ्यार हफ्ते घेवन आउटडोर पार्टी चालू आहा हे सरकारच्यो. सो एक सायडीन जेन्ना आमी सांगतात हांगा की सावंड मॅना खातीर एक बरे भशेन काजरां कल्चरल फेस्टिविटीज जावपाक आमकां चान्स दिवचो म्हणून, वी आर ऑल्सो कन्सर्न दॅट पीपल इन द कोस्टल एरिया ऑफ नॉर्थ गोवा हॅव हॅड टू फेस रेव पार्टीज डे इन डे आउट, पुलीस स्टेशनाचे ऑपोजीट. स्पीकर सर, हांगा एक very loud trance parties opposite Anjuna police station, well, full on, including other places. The police and the organizers of the parties are mocking the High Court orders. Even the Goa State Pollution Control Board and others assigned for monitoring are not there. This is total mockery, a local said. Speaker sir, आज अशें आहा ताका दोनूय एस्पेक्ट्स आहात. आमी म्हणनात की म्युजीक अशें कर की सगळे बरे लोक आहा तांकां हड्ड्यान जावन मरू म्हणून, अशें जावंक जायना तें. सो वील हॅव टू स्ट्रायक अ बॅलन्स, एंड इट इज द गव्हर्नमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू स्ट्रायक अ बॅलन्स, इवन इफ इट द इश्यूज इन द कॉन्करंट लिस्ट. इट इज देअर रिस्पॉन्सिबिलिटी. डबल इंजीन सरकार म्हणटा जाल्यार ते पयले इंजिनाक वचून कन्विन्स करा, जायना जाल्यार कदेल सोडा. स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरान जें सांगलां ताका याद करपाक सोदतां की 2017 ताणें सांगलेलें चोय हींच उतरां 2017 सांगलेलीं ताणें, आनी he had said that wedding parties start only 9 PM and 10 PM. Organizers has Cabral added that he has placed his proposal before the tourism department which has to draft a bill. आणि तेन्ना परत the state government should forward the new regulations to the central government seeking rectification. 2017. 2012 speaker sir. Sorry, 2012. Speaker sir, 2012 after a meeting with Manmohan Singh, late Parekar had said that there was a need to work around the current sound pollution norms which were even creating a problem for Catholic weddings in Goa. That traditional stretch till late night into the 2012 तेन्ना मनमोहन सिंग आसलो. ताचे फाटल्यान 2017 सेम मिनिस्टर तेगेले इंजिनाक सांगतालो. आज 2023 ऑलरेडी म्युजीक बंद जाल्ल्या, तो परत आमकां आज हे पेपर दिवन सांगता सावंड नॉर्म्स आनी हे सगळें सांगता. सो हे ट्रेंड जाल्ल्या हे सरकाराचें. सो हे फोटोवपाच्यो खबरो बऱ्या करा, तुमगे सरकार करा, तुमी सगळें करा. मनोहर पर्रेकरान सांगलेलें की स्पेशल टुरिझम झोन्स कॅन बी क्रिएटेड इन एरियाज वेर देर इज नो पोल्युशन, नो पॉप्युलेशन, रिलॅक्सेशन इन प्लेइंग म्युजीक कॅन बी गिवन इन दीज एरियाज. सो ह्यो गोश्ट आतां सगळे सेम उलयता, पूण हेमकडे 2012 कांय जालें ना. म्हाका जाण जावपा जाय स्पीकर सर, फालसोन मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळीं वेडिंग मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी लागताय. फालसोन नोटिफिकेशन काडपा जाय. मुखायल मागीर गजाल तुगे दुसरें इंजीन व्हडलें इंजीन आहा तें कितें करता मागीर. ह्या वर्साक 52 फ्रायडेज आहाय, 52 सॅटर्डेज आहाय आनी संडे 53 आहाय. तो आयकना, तो फोनार आहा, सांग ताका आयक, आय एम एड्रेसिंग. सो एक नोटिफिकेशन काडपाक गरज आहा दॅट 157 days इन एडिशन, कित्याक ऑलरेडी आमदारांनी सांगल्या हिंगा मुगे कलिगान म्युजीक इज बींग प्लेड इन अंजुना. सो दॅट मिन्स लॉज आर वायलेटेड. सो वाय टू अलाव इट टू बी वायलेटेड? Make sure a notification comes now. Till the time you talk to your central, 157 days जाता, Friday, Saturday, Sunday, weddings, jatras आणि religious की जी function आहा त्यांक include करा with the approval of the appropriate authority, जावं तो collector. आणि हे notification काढा. So we are at least okay, no?
आतां कार्नवाल येवपा आहा, फेस्तां येवपा आहाय. So this I think the Goa state government can do and put all these weekend under this banner till midnight at least we get a relaxation. Yes. Yeah. Elton Di Costa. Elton, tu बोलतो. Yes. Speaker sir, हो issue जो हा एक म्हाका दिसता it is a very serious issue. Our members have spoken. I would only like to add a few things, Speaker sir. This, apart from having जो एक disastrous effect आसता आमगेले tourismaचेर, आनी कित्याक हें जावपाक कारण हायकोर्टान कित्याक गोंय सरकाराक हें करपाक लायलें, कित्याक हे व्हडले प्लेयर पळय आहाय, सनबर्न जावं दुसरे जाय जे इव्हेंट जाता हांकां म्हाका दिसता सरकाराक एक संवय जाल्या. सनबर्न जायना मागीर सनबर्न जाता आनी बारीक लोकांक एक त्रास. जो मंत्री आहा म्हाका दिसता आय हॅड सीन अ व्हिडिओ ऑफ हिम सेईंग दॅट CZMPचें म्हाका दिसता परमिशन आसूंक ना ड्युरींग दॅट इव्हेंट. ओ CRZ सारकें स्पीकर सर. आतां जात कितें, पयर हांव एक साऊथ करपाक गेल्लो. साऊथ करता आसतना न्हवरो कितें म्हणटा गेल्लो. साऊथ करता आसतना न्हवरो कितें म्हणटा, अरे बाबा आपणा जेवपा जाय, भिवपाक गरज ना, आपणा जेवपा जाय. जो अकोल आहा ती म्हणटा ना आपणा नाचपा जाय. मुखेलमंत्री म्हणटा भिवपाक गरज ना. आनी जेन्ना हांव मुखेलमंत्री भिवपाक गरज ना म्हणटा तितले वेळ लोक आनी भिता. हेजेर सरकारान चिंतपाची गरज आसा. आज this issue pertains, jokes apart, this issue, Speaker sir, pertains to every one of us. आमी सगळे आमदार हिंगा आहाय. कोण कोणा राती फोन येता आसतले, मातशे पुलिसी सांग रे, मातशे वाडोवपाक आनी कितें. When this government boasts of having double engine, to certain extent triple engine, why is this engines being derailed? If what Venzi said, Bob, minister said long ago that I was in another party. I went with the people's request. जेन्ना मनोहर पर्रीकर आल्लो तो मनमोहन सिंगा बरें कित्याक गेलो स्पीकर सर, कितें रिक्वेस्ट घेवन. आतां कितें बरें जाता लोकांचें तेजेर आमी पॉलिटिक्स करपा न्हू. पूण एक हांव सांगपाक सोदतां, एंड I would ask the honorable minister, this solution has to come fast. Because जे तुगेले दुसरे एजन्सी आहे, एन्फोर्समेंट जे यो एजन्सी आहे, their hands have been greased. And Speaker sir, you need to find out, and the honorable minister needs to give us a deadline, because this is a very serious issue. Yes, so हेजेर सरकारान चिंतपाची गरज आसा. Yes. कन्करंट लिस्ट आनी हांवें म्हजे हेचेर बरयल्लें. आतां तेजे शब्द बरयलेलो 1986. तेन्ना हांगा डबल इंजिनाचो सरकार आशिल्लो, पूण तो BJPचो डबल इंजिनाचो सरकार नाशिल्लो. आनी तेन्ना ताका कन्करंट लिस्टाचे जे असेंब्लीन बिलां जाल्लीं, कन्करंट म्हणल्यार दे हॅड पास्ड 1986 एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट एंड इट वॉज अलाउड. दॅट इज वाय इट्स कॉल्ड अ कन्करंट लिस्ट. नंबर 2, जो आमचो वेंजी बाब, ताका सदांच एलिगेशन करपाची संवय आहा. हांव जेन्ना 2017 जे हांवें स्टेटमेंट केल्लो तेन्ना हांव आमदार आशिल्लो, मंत्री नाशिल्लो. तें ताका सांगपा जाय. हांव मंत्री जालो 25/8/2018. आनी ते कंटेन्शन जो आमदार म्हणून तो आतां सांगता पळय, ते म्हजें कंटेन्शन आशिल्लें जेन्ना हांव आमदार आशिल्लो. ताका मातशें स्टडी मातशें डीप करपा जाय बिफोर मेकिंग एलिगेशन्स. तिसरें सर, स्पीकर सर, जे आमी म्हणटा पळय, आमचो कलीग असेंब्लीन आसा, ऑपोजिशन बेंचान आसा, आमचो सिनियर एडवोकेट कार्लोस बाब, ही इज अवेअर ऑफ द एंटायर इशू बिकॉज ही इज रिप्रेझेंटिंग those parties in the High Court, and every matter he is understanding what I am trying to say and put. And I am very sure that what I have put here in the statement on the Assembly's House, he must have gone through it. That is why he is not going to speak. Where it is very defined. आणि हे करपाक जाय. आणि हे न्ही हांव करपाक सोदनासलो. जेन्ना जावडेकर आशिल्लो पळय तेजो लेटर हांवें एक्चुअली घालूं ना, तेन्ना हांवें पत्र बरयल्लें. अनफॉर्च्युनेटली मागीर कोवीड येयलें आनी एंटायर एक्सरसायज वॉज डिस्ट्रप्टेड. देन आमी इलेक्शन मोडाक गेले. सो म्हाका वेंजीन सांगपाची गरज ना.
हांव कसो काम करपाक जाय तें म्हाका काम करपाची पद्दत म्हजी आसा आनी हांव काम करतलो. ऑनरेबल सीएम आसा, आमी ऑनरेबल सीएमाचे खाली काम करून ते घेवपाचें कितें आसा आमी ऑलरेडी चालू केल्लें आसा. आय हॅव अटॅच नोट्स ऑफ माय इन माय रिप्लाय ऑल्सो टू शो अ प्रूफ and I will see that we will find solution. Ata, that is why I have made a request to the earnest gathering here. म्हणजे आमचे असेंब्लीन आसा, सगळे आमदार आसा, त्यांचे हॉलांनी, त्यांच्या मतदारसंघान हॉलां आसा. So we have to prove that what we are saying is right or wrong. That's why I have made a request to them to tell the hall owners, open air venue, to install this, and we have put in the non-monitoring. आमच्या High Court and we have already placed this. So now there are two parts. One is the indoor hall. When it is an indoor hall, we are not monitoring. But there are sometimes in the indoor hall, under pretext of indoor hall, there is music played outside, which we have to monitor. But indoor, the act is very defined. You can play music not 2, 3, 4, 5, 6 in the morning. There is nothing wrong in playing indoor. So somebody who is telling you that you have to stop music after such a time, which is indoor, is wrong. What we have given in High Court is saying that people where they are claiming indoor hall are playing outside, will monitoring. That is what the contention is. Next, what I am saying is, as a holistic view, tourism, we have regular beach weddings happening on the beaches of Goa, which is a government land. So we have already, myself and my counterpart Rohan Bab, along with Honorable CM Ami Vastale, wherever these CRZ lands are there, because they are all in CRZ area, and we will take special permissions where continuous weddings are happening on those things. As you have said, we will require places where we will have a structure, in the sense approved by the CRZ, if can be approved, where we will have permission continuously, where you don't have to ask permission again and again. So we will look at that aspect and we will find some solution in government properties. Whereas some places where you have said, you have already spoken to Honorable CM, we will see how we can work out that, and Honorable CM will look into it. But चितपाची गरज आसा, माझ्या लिडरला ऑपरेशन एक स्टेटमेंट केला, भिवपाची गरज ना, पण चितपाची गरज आसा. सी आमी चितपाची गरज आसा ते आमकांय खबर आसा. आमी गोंयकार, आमची काजरां जाता, आमची लग्न जाता, आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीनी सगळे चालू असता. सो तुमचेच कॉन्स्टिट्युन्सी त्रास जाता अशें न्ही, सगळ्याच्या मतदारसंघांनी त्रास जाता. And when it is being monitored by High Court, there are agencies which have been told directly they have to monitor it, and that is why it is monitored. So that is why I am requesting you again on the floor of the House that tell all these open air venues which are there to put the sound meters along with the pollution control board people. They will tell you where to put exactly. Based on those parameters, we will go and we will get all this relaxed, is what I can assure on behalf of Honorable Chief Minister and on behalf of this government, that double engine circle will really work this time, when it did not work in 1986. And when in 2000 also, when the rules were framed, there was a Sarkar which never went into the aspect of understanding what the rules were for the Goa, how it was serious, and subsequently from 2000 to 2022, things have gone bad to worse because of various other reasons where illegal sound is being played without permission and High Court is monitoring. So on behalf of Honorable CM and this government, I can assure you that we are seriously looking into this issue, and whatever best we can do, we will do it, and I'm sure that it will be done with the Honorable CM's guidance and guidance of the Honorable Minister for Environment, who is coming on 3rd and 4th to Goa for an international event organized by Goa Pollution Control Board. We have the Ramsar site chairman's visit of the entire country in Goa. So anybody is welcome to have, we can always meet Honorable Minister and guide it. There are no issues. Thank you. स्पीकर सर, मंत्र्याक ओपोज करून उबो रावंक ना. ताणें जेन्ना उलयलां, ताणें सीएमाक ताणें रिफर केला. दोन भशेन सोल्युशन आसूंक जाय, आनी हातूंत सीएम ऑल्सो नीड्स टू बी पार्ट ऑफ दीस सोल्युशन. एक म्हणल्यार की इफ यू आर गोइंग टू हॅव अ फॅसिलिटी बीच वेडिंगा खातीर, ओ जी रिसॉर्ट्स चड करून आमी सावथ गोवाचे चिंततात, कित्याक आतां मोपा जालां, सावथ गोवा जर इफेक्ट जावपाक लागलें जाल्यार ती हॉटेलां बंद पडटलीं फाल्यां. which is having a joint facility, not on government land. एक प्रायवेट मनीस फुडें सरता. आतां मिनिस्टरान सांगलें कितें की क्लोज डोरान आमकां पडूंक ना, तशें ना तें. क्लोज डोरान पसून तुका सावंड जर भायर येता, तूं तो बंद उडयतलोच. Let us not be misinterpreted. The point is, what I am saying, tomorrow somebody wants to put up a facility.
It may so happen that if the High Court doesn't listen to you, it's not in your hands. High Court jar aikana, mai kide kartalo. So at least somebody should come forward, and the Chief Minister, who is the chairman of the Investment Promotion Board, should give a assurance ki baba apun korung dita म्हणून. कित्याक ताजो zonacho issue येतलो. Nobody is going to buy prime land and make it into a hall. आज फक्त तालिगांव community centeraन लोक वतात. कित्याक वतात? Creates a facility that is existing. And others cannot afford to put such a facility because real estate prices have gone very high. So, मनशांची काजरां आज स्पीकर सर कितें जालां जे हॉल ओनर आहा पळय ते इन्वॉल्ड आहा पुलिसे बरोबर ते कितें करतात 10 वरांचेर बंद उडयतात ते तांकांय जाय हें बेगीन केल्लें बँड आहा ते खूश आहा की 4 वरां काम करपाचें आहा ते 2 वरांनी तांकां पयशे मेळटा पूण द कपल which the honorable opposition leader is talking about, the couple curses the government, curses the hall owner, curses the band on the first day of their wedding. ते म्हणटा अरे हें कितें आमी इतले पयशांक 2 वरां खातीर इतले काय म्हणून. सो म्हाका दिसता हाका एक सोल्युशन काडपाक चीफ मिनिस्टर ऑल्सो हॅज टू बी ऑन रिकॉर्ड विथ रिगार्ड टू परमिटींग infrastructure in the event you are not able to pass through the high court and all these things. Speaker sir, विजयान जो इश्यू रेज केला तो इट इज नॉट ओनली फक्त म्हणजे गोंयकारांचीच लग्न अशें न्ही बींग अ टुरिस्टीक डेस्टिनेशन वेडिंग्स जी गोंयांत जाता तांचो इश्यू जाला आनी ताका लागून थोडी डेस्टिनेशन वेडिंग्स जी आसा ती शिफ्टूय जावपाक लागल्या शेवटी गोंयच्या इकॉनॉमीचो इश्यू आसा गोंयच्या टुरिजमाचो इश्यू आसा आनी विशेश करून नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा अशें म्हणून न्ही तर जेंकां अशा पद्दतीचे जर हाच्या खातीर स्पेशल जर वेन्यू क्रिएट करपाक जाय आसत जाल्यार इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डाच्यान परमिशन दिवपाकूय काय हरकत ना इन द इंट्रस्ट ऑफ द गोवा इन द इंट्रस्ट ऑफ द टुरिजम डेस्टिनेशन वेडिंग आजुनूय वाडपाक जाय म्हाका दिसता खूब लोक प्रिफर करतात गोंयांत येवन हांव 2 दिसां पयलीं हांव वेडिंगा खातीर गेल्लो पयला धांक सगळें बंद करूनच ऑलरेडी एका हॉटेलांत गेल्लो धांकूच तेंच्यांनी सगळें बंद केलां तेंच्यांनी म्हाजे कडेन खंतय व्यक्त केली नाल्यार धांकूच बंद जालां आमकां लग्न कशेंय दिसना लोक पयलीं 12-1 पर्यंत चलताले ते लोकांनी शेवटी लोक इतके पयशे स्पेंड करता तेन्ना तांकां त्या पद्दतीत एन्जॉय करपाकूय मेळना म्हणून म्हाका दिसता डेफिनेटली कोणाक जर विचार आसत जाल्यार आमी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डाच्यान अशा पद्दतीत वेन्यू रेडी करपा खातीर कंबायन येवन जर कोण करता आसत जाल्यार इवन दो द कन्वर्जन आमी इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डाच्यान कन्सिडर करपाक जाता. We are talking about long-term solution, immediate solution. या फ्रायडे सॅटर्डे जोरी तरी म्युझिक चालू जावपा जाय जाल्यार नोटिफिकेशन काडपा जाय न्ही की रिलॅक्सेशन लिगली सोल्युशन कितें काडपाक जाय तेजेर म्हाका दिसता मिनिस्टर एनवायरमेंट आमचो इन डिटेलान उलयला वॉट एवर पॉसिबल तेवटेंतल्यान एडवोकेट कार्लूस बाबाक डिटेलान ही केसूय खबर आसा. I think that is long-term solution. What we are saying, आता Friday जर तर music relaxation दिवपा जाय, you come up with a notification कि 157 days are been exempted till midnight. एक that is within your government and state government. State government. 157 days नहीं speaker sir. It is only 15 days or. No, that is what I'm telling you. You bring in an amendment to that. 15 days in a year, it's not 157 days. Yes, yes. 15 days every year आम्ही जानेवारीन काढतात ते आता असेंब्ली जाऊन काढताले स्पीकर सर. Yes. खयचे दीस आसा ते. प्रवीण शेठ. कित्याक जरा ते मातशें ताका विचारल्यार तुका सारकें कळटलें आसलें. दोतोराक. ते जालें ते आतां लॉंग टर्म सोल्युशन जालें ना कित्याक जालें ते बरें आहा. सी this is we are not here to end जालें तें जालें. पूण सगळीं काजारां 10 वरांचेर बंद. जोरी तर एक रिलॅक्सेशन दिलें काजारांक आनी हेका then we can still go ahead. ते मागीर पळया कोर्टांतले सद्या नोटिफिकेशन काडून कोणी बंद जोरी तरी टिल मिडनाईट नोटिफिकेशन बंद उडोवंक हो पयली विषय क्लियर जावनी म्हणजे वदळच्यान उलयता आसतना बी विषय कितें जाला निलेशान सारकें सांगूंक ना म्हाका दिसता ते कोणी बंद उडयलें पळय न्ही हें पयलीं सारकें जावपाक जाय 10 पर्यंत बंद आमी उडोवंक ना कोण कोर्टांत गेलो कोण एडवोकेट आशिल्लो हे सारकें लोकांक कळोनी मरे एकदां तें सांग मरे कोणी पण उडयले ते जावन कळोनी that is part of his legal duty. I am not saying that. Speaker sir, he is chief minister. No, please, Speaker sir. That is part of his legal duty. Speaker sir, he is not saying it. I never said that. What honorable CM said, I said whoever is gone is his legal duty. What honorable CM says that the issue is not everybody feels that it's the government who has closed this. No, but we have not taken his name. Because sir, he has done that about with his client. We have not taken that is his legal duty. You cannot raise that.
युरीबाब बसून घे. Where is the question of that? बसून घे. No, Speaker sir, he wants to. माझे त्यागेले One clarification. small clarification. The law is a central law. Yeah, very good. And that central law has been enforced by the High Court. Yes, correct. That is what it is. It is not Kon Gyala and Kon. This is central law made in 2000. Yes. So that is being enforced. Speaker sir, clarify. See what honorable colleague is saying, Amso Kalus Babu, is absolutely correct. This law is there from 2000. And unfortunately, things were going on and on for all this period. After 22 Unfortunately, now the High Court is monitoring, and that is why it is being monitored in such a way that the government is not closing. It is being monitored, and we are finding a solution. Immediate solution cannot be found by the state. Then आम्ही केन्ना काढपाचे स्पीकर सर हेणे सांगपाची गरज नासली आमकां पण इश्यू आसा वी आर डिस्कसिंग वी फाउंड अ सोल्युशन 22 years कोण येवंक ना. प्रवीण जेठ. Yes. Updating their rights on the ancient traditional deities, resulting the traditional celebration of festival Utsav being interrupted and administrator acting within the power under Article 70 of Devasthan Regulation Act are not able to resolve or celebrate this annual deities festival Utsav of Devasthan, resulting in communal disharmony, resentment and hurting of religious sentiments of the devotees for not getting darshan or blessings, and disappointment and frustration prevails in the villages. The steps government will take to empower the administrator to act in this matter. Revenue Minister. Speaker sir. Devasthan regulation was enacted in 1933, regulating the affairs of Mahajans and the Devasthans. The administrators, Mamladars of Talukas exercise control and superintendence over registered Devasthans within its jurisdictions. The Mamladar has to watch over the execution of the regulation, bylaws and strict discharge of duties by the subordinates. There are instances of infight among the Mahajans over the administration of Devasthan, more particularly financial matters. Instances have also come to notice of the government that there are litigations between Mahajans and other community members in respect of claiming rights as Mahajans in respect of temple Devasthan, which creates disturbance of peace resulting in law and order situation during celebration of religious festivals such as Jatra and others. In North Goa district, especially Sri Maya Kelbai Panchayatan Devasthan Mayam Bicholim, Goa, and Sri Ravalnath Devasthan, Velos, and Sri Ajoba Devasthan in Satari Taluka are the instances where ongoing disputes among the Mahajan has created disturbance for celebration of religious activities. Due to this kind of disturbance, the sentiments of the devotees who have faith and devotion towards their deities have been hurt. Though time and again, the administrators instruct the managing committee of the Devalaya to be cautious and diligent in ensuring celebration of religious activities in peaceful manners. However, due to lack of cooperation from the Mahajan, administrators become helpless and are left with no option than to take police assistance to maintain law and order situation and safety of the devotees. Sometimes religious activities are also stopped considering safety of temple property, devotees and law and order. The disputes which are raised are civil in nature and are required to be decided by competent civil courts. However, government will examine and explore the possibilities of instructing district magistrate Mamladar to appoint receivers to conduct religious festivities wherever there is dispute raised by concerned Mahajan over celebration of religious festivities until the same are decided by civil court. Government will further explore if any amendments are required in this regards to Devasthan regulations. Speaker sir, दोन ग्रुप जे महाजनांचे असता ते त्याच वेळाचेर जेन्ना फेस्टिवल जावपाचे असता त्याच वेळार
वेळाचेर तेंच्यांनी ते कॉरल्स उद्भवता आनी एडमिनिस्ट्रेटर जो आसता तो फक्त लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाचें तो तितलें काम करता. वेरेज जे सगळे भावीक भक्त आसता तेंचो हेतू कितें आसता की हे फंक्शन बरे भशेन जावपाक जाय, पण ते महाजनांक ते पडलेले नसता. हे लोकांची धार्मीक जे भावना घेवन येतात लोक तेंचे थंयसर खच्चीकरण जाता. म्हणून कायद्यान असो एक तरतूद जावपाक जाय की एडमिनिस्ट्रेटराक इतलो पावर दिवपाक जाय की कशाच पद्दतीन तो उत्सव थंयसर बंद जावपाक जायना. अशें एक सरकारान एक ठोस कायदो किंवा इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय, जेणे करून खंयचोच उत्सव झगड्या लोकांची जर आसा जाल्यार ते तेंच्यांनी इन द कोर्ट ऑफ लॉ झगडो न्ही, पण उत्सव खंय तरी थांबोंक जायना ही काळजी घेवन सरकारान एक नवो अमेंडमेंट हाडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर. Speaker, sir, there is a recent judgment as far as the administrative tribunal is concerned, where they say that Mamladar has no power in relation to religious duties. Now, looking at this, I think there needs to be some amendments to this act, and we are looking forward to get amendment to the act in the next assembly session. Okay. Yes. स्पीकर सर, हे अशे वेगवेगळ्या जाग्यांचेर अशें घडत आसता आनी आमच्या हिंदू रिलिजियस टेंपल जी आसा गोंयान खुबश्यो अशे घटना घडटा ज्या जाग्यार लास्ट लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाक लागून खूब भागदौड जाता आनी एडमिनिस्ट्रेटर आपलो पावर यूज करून ते फक्त उत्सव बंद करपाचें काम करता. वेरेज हे उत्सव चालू दवरपाक जाय म्हणून सरकारा कडेन हांव विनंती करता, सभाघरा कडेन विनंती करता की असो ह्या कायद्यात अमेंडमेंट हाडचे आनी हे उत्सव चालू दवरचे. Speaker, sir, I assure the honourable member that we will get amendment to the act as far as the activities to be continued. Yes. Okay. 2022-23 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्याचे सादरीकरण पासाभास आणि मतदान दुसरी बॅच. 2022-23 वर्साच्यो अनुदानित मागण्यो पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मुख्यमंत्री सीएम. Sir, on the recommendation of the Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 2022-23 second batch. आता आम्ही 2022-23 वर्षाचे अनुदान Because I know it is a custom for you all to give this supplementary grants booklet at the last minute, but because I feel that this has to change. I know it is a custom, but because आमकां हिंग शिंकोन कितें मांडपाक जाय. A last minute I know over the years you all have done it and this needs to change. Because this system needs to change. Ami inga shinkon kite olopa ele. Last minute supply question you kindly act. Yes. Yes, a custom Speaker sir. Place karta it has to be given. Bill you place it a little before, no? Last just you can do it. Why if you can curtail the assembly session and do all these things, why not this? No, that issue is not about that. See, issue is when the supplementary demands are placed before the house, that is the time the booklet is placed. Yes. आता आम्ही 2022-23 वर्षांचे अनुदानित पुरवणी मागण्यो घेऊया. वाचपाक दी म्हणटा तो. म्हणटा वाचपाक आपल्याक चान्स दिवचो. सो इन अ वे ही इज नॉट रॉंग. प्रॅक्टीस जर आसा जाल्यार प्रॅक्टीस चेंज कर. You are good at suspending laws. What he's saying is right. Suspend the law and give it. Speaker sir, it is a suspension of rules, not laws. I want to tell you. Because sir, this is a matter of procedure. It is a procedure which can be adopted by the House through a resolution, which is unanimous. He didn't say that. He didn't say that. Okay. No, it can. Yes, sir. Yes, I request to move for leave to introduce the bill number 1 of 2023, the Goa Appropriation Bill 2021. Sorry. Yes. Presentation. Presentation. मुख्यमंत्र्यांनी जाब दिवची हाचेर. आता येस येस आता हांव 2022-23 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच सभागृहाच्या मतदानात खाती घालता. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणच्यो.
जांकां मान्य ना तांणी ना म्हणच्यो. प्रस्न असो आसा, सभागृहांत सादर केल्ल्यो 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसरो बॅच मंजूर जाल्यो. मंजूर करच्यो. जांकां त्यो मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें. 2022-23 वर्साच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो दुसऱ्यो बॅच मान्य जाल्यात. येस, मान्य जाल्या. 2022-23 फुडले खंय न्ही. नाव इंट्रोड्यूस करतात. आतां इंट्रोड्यूस करता. आतां उलय. स्पीकर सर, एक मिनिट. आता मुख्यमंत्री गोंय विनियोग विधेयक क्रमांक 5 2023 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move for leave to introduce the bill number 1 of 2023, the Goa Appropriation Bill 2021. Yes. स्पीकर सर, एक मिनिट. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. सर, जांकां हय सर. येस. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्या. चीफ मिनिस्टर. Sir, I request to introduce the bill. गोंय विनियोग विधेयक 2023 सभागृहात मांडला. मुख्यमंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that the bill number 1 of 2023, the Goa Appropriation Bill 2021, can be taken into consideration. स्पीकर सर, एक मिनिट. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. Yes. Speaker sir, on one side the government is asking for the appropriation of grants. In reality, Speaker sir, you don't have money. The liability on each Goan, Speaker sir, is almost 1.75 lakhs. What are you doing, Speaker sir? Just asking for grants. You issued a circular, Speaker sir, 22 तारखे डिसेंबराचे, instructing all the departments to restrict the expenditure to 20% of the budgetary estimates, and also to cut the budgetary revenue expenditure by 25%, excluding interest payments, repayment of debts, payment of salaries and pensions. Speaker sir, I want to know what is the overall percentage of amount utilized by the department from the funds allotted to the department. Dusra, Speaker sir, I don't have much hope from this government. I just want to make a strong demand to the Honorable Chief Minister. I request the Honorable Chief Minister, who is also holding the finance portfolio, to take the grants for official language department of to rupees 10 crores. This amount should be utilized as new premises for Konkani Academy before commencement of monsoons. Secondly, Speaker sir, grant of 2 crores to Konkani Academy from this year onwards. And tisre, grants of 50 lakhs each to Konkani Bhasha Mandal, All India Konkani Parishad आणि Dalgado Konkani Academy. Yeah. Speaker sir, मुखेलमंत्र्यान जे अप्रोप्रिएशन बिल घाला ताजे पयलीं ओपोजिशन लिडरान म्हणला ते भशेन तांणी एक नोटिफिकेशन काडून ऑस्टेरिटी मेजर्स धाडल्या. म्हळ्यार 20% बजेटान दवरात उरिल्ले क्वॉर्टरान, म्हळ्यार मार्च मेरेन गाडयो नव्यो घेवं नाकात आनी कितें करूं नाकात, हें एक नोटिफिकेशन आयिल्लें आहा. आतां म्हजे इन्फॉर्मेशना प्रमाणे आनी RTIs घेतल्या ताजे प्रमाणे तुमचे टोटल कन्जम्पशन 60% आहा, 55 to 60%. आनी मुखेलमंत्री सांगता की फुडले 3 म्हयन्यांनी 20% मोडाप म्हणून. अर्थ कितलो जालो? 60 + 20 80, म्हळ्यार 20% बजेट इज नॉट गोइंग टू बी युटिलायज्ड. स्पीकर सर, हें एक. तेन्ना हांवें पयले दिसा ताका म्हणिल्लें की तो म्हणटा तुवें घालचे पयलींच तुका कशें कळ्ळें? ताका खबर ना की ताजे RTI डिपार्टमेंट आन्सर करता आनी त्यो आमकां मेळटा म्हणून. तातूंतल्यान म्हाका कळटा की इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट आनी 22 कोटी रुपया मागता हे 3 म्हयन्यांक.
आता कसलें इन्फॉर्मेशन आनी कितें सगळेंच तुमचें इन्फॉर्मेशन मरे सगळेच इव्हेंट. सो इव्हेंट मॅनेज्ड सरकार हें आमी तुमकां नांव घालां. स्पीकर सर, ह्या बोवाळान आज जेन्ना एक क्वेश्चन आवरान फिलिबस्टर म्हणून करतात म्हळ्यार कितें टायम पास करप आनी कसो तरी तो क्वेश्चन ना येवपाक दिवप. तो फाटल्यान बसता तो बरो आहा तातूंत ताणें तें सारकें केलें. आनी नंबर 2 बाब पेमेंट शेटाचो क्वेश्चन आसलो ऑन मायनींग ब्लॉक्स. आमी तो येवपाक जाय म्हणटा. आतां उलयता मरे हांव आतां उलयता हांव. स्पीकर सर, मायनींग सुरवात जालें म्हणून मुखेलमंत्र्यान आपलो सत्कार करून घेतलो. ते सायडीन तो गोवा मिनरल फंड आहा तो सांगता की मायनींग पयलीं सुरवात कर आनी मागीर सत्कार करून घे म्हणून. ब्लॉक टेंडर केलो म्हणून सत्कार करूं नाका. बरें, ब्लॉक टेंडर कितें केलो तुवें आतां पळोवया. स्पीकर सर, जे ब्लॉक टेंडर केले ताचो लास्ट डेट ऑफ परचेज ऑफ टेंडर डॉक्युमेंट ब्लॉक टेंडर जाला म्हणून वायट दिसला. वायट दिसा आयकून घेना मरे. आता उलयता तो एप्रोप्रिएशन स्पीकर सर, म्हणून सांगलें हांवें. अप्रोप्रिएशनाक कितलें उलोवप तें ताणें म्हाका शिकोवपाची गरज ना. हांव हांगा एप्रोप्रिएशनचे 10 वर्सां सर तो आनी हांव वांगडाच येयला विधान. मागीर केन्ना तुवें पळोवंक ना हांव उलयलो. तूं सांगूंक सोदता की हेच वर्सा हांव उलोवंक लागलो. हांव तें म्हणना स्पीकर स्पीकर सर, पयलीं ताच्यान इंटरप्ट करूंक जायना. तुमी ताका सांगूंक जाय. मदीं उलयतना कशें डिस्टर्ब करूं येता ताचें. हांव उलोवचे पयलीं कितें उलयतलो तें उलयता म्हळ्यार कितें दोतोर जालो म्हणून असो सामको ज्योतिशी जायना. ज्योतिशी बी काय म्हणून. स्पीकर सर, टेंडर जो डॉक्युमेंट आहा तो लास्ट डेट ऑफ परचेज ऑफ टेंडर आशिल्लो 15 नोव्हेंबर 2022 ऑफ द ब्लॉक्स. तेन्ना 50% ड्युटी आशिल्ली सरकाराची, सेंट्रल गव्हर्मेंटान घाल्ली ऑन लो ग्रेड आयर्न ओर. नोटिफिकेशन हाडलें, हे सगळे गेले होम मिनिस्टराक मेळ्ळे आनी नोटिफिकेशन हाडलें टू डू अवे विथ दीस 50% एक्सपोर्ट ड्युटी ऑन 18/11. म्हळ्यार कितें टेंडराचो डॉक्युमेंट घेतल्या नंतर 3 दिसांनी एक्सपोर्ट ड्युटी गेली आनी सबमिशन ऑफ टेंडर केन्ना जालो 21 तारखेक. स्पीकर सर, हाजे मदीं दर्या फॉरेन कंपनीज आशिल्ल्यो ज्यो येवंक सोदताल्यो टेंडरान पार्टिसिपेट जावपाक, तांणी कितें पळयलें, अरे पाड पडूं ह्या 50% ड्युटी आहा, हो लो ग्रेड आयर्न ओर हो बसत ना आमच्या गणितान म्हणून, आनी ते टेंडराक आयले ना. सो आतां जर सेंट्रल गव्हर्मेंटान तुमकां एक फॅसिलिटी दिली म्हणल्यार 50% तुमकां फायदो केलो बाय वन डिसिजन टू डू अवे विथ एक्सपोर्ट ड्युटी, टेंडर शूड हॅव बीन रिटेंडर्ड. कित्याक करूंक ना? ताजे पयलीं मिनरल कॉर्पोरेशन म्हणटा तें मेलें. मिनरल कॉर्पोरेशन म्हणून सगळ्यांनी ताका जय जयकार केलो. 1 वर्सान मिनरल कॉर्पोरेशन खवसलें. हें मिनरल कॉर्पोरेशन न्ही. प्रश्न घाल्यार वी हॅव डन दीस, वी हॅव डन दॅट, वी हॅव डन दॅट. आतां मिनरल कॉर्पोरेशन ते खंय आहा? जित्या आहा काय ICUन आहा? गोवा मेडिकल कॉलेजीच्या खंय आहा? सांगपाक कोणाक उत्तर ना. आनी मायनींग जालें म्हणून तूं सत्कार करून घेतात, जय जयकार करून घेतात. स्पीकर सर, टेंडरान जे कोण पार्टिसिपेट जाल्या आनी तांणी कोट केला, तांणी प्रिमियम कसो दिला? वेदांतान दिला 63.55%, प्रिमियम अबव द फिक्स्ड रेट. साळगांवकारान दिला 99%, बांदेकारान दिला 111% आनी फोमेंतोन दिला 86%. स्पीकर सर, इतले वयर ते प्रिमियमाचे वयर वचून दर मायन घेतात आनी तातूंत तांकां 50% फायदो जाता. म्हणजे तुका आनी 50% फायदो जावपाचो मरे रिटेंडर केल्यार. सो इन अदर वर्ड्स, आय एम नॉट ओपोज टू द ऑक्शन. आय एम सेईंग दॅट गेट द मॅक्झिमम रेव्हेन्यू फॉर द स्टेट. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री जेन्ना प्रधानमंत्री जालो तेन्ना एक स्लोगनाचेर प्रधानमंत्री जालो की नॅचरल रिसोर्सिसाक ऑप्टिमम व्हॅल्यू मेळूंक जाय. वेदर इट इज ओर, वेदर इट इज कोल और वेदर इट इज स्पेक्ट्रम. येस और नो? मोविन बुदीन ह्या दिसांनी वता स्पोक्समॅनाच्या हाका. कितें सांगता तो? अशीच काडून मायन दी म्हणून कोणाक ना. ही सेज सेंट्रल रिजन ऑफ हिम गेटिंग इलेक्टेड वॉज दॅट यू हॅव टू गेट ऑप्टिमम व्हॅल्यू फॉर युअर रिसोर्सीस. ऑक्शन करून 50% फायदो केलो आनी बरे पार्टींक पार्टिसिपेट जावंक दिले ना. कर रिटेंडर. सांग म्हाका जाल्यार अंडर वीच कायदो, अंडर वीच लॉजीक आय एम रॉंग. स्पीकर सर, आनी ताजेच खातीर ताणें टायम वेस्ट केलो सकाळीं. तें म्हाका कळटा, पूण हांव राविल्लो आतां उलोवपाक. आतां
आतां राव मरे उलयता मरे 2च मिनटां पयलीं आतां स्प्रिंग कोणाक लागल्या तो नाका थंय व्हरता विशय सांगले हांवें कितें तू नाका थंय व्हरता विशय मायनिंगेच्या ऑप्शनाचेर जाय जाल्यार मायनिंगेच्या ऑप्शनाचेर उलयता एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता आसतना मायनिंग ऑप्शनाचेर जर डिटेलान ताका उलोवपाक जाय आसत हांव उलयता आमी खंयसरूच त्या प्रश्नाचेर म्हाकाय उलोवपाक जाय आशिल्लें स्पीकर सर उलय मरे रिप्लाय आहा न्ही तुका स्पीकर सर तुम्ही म्हणलें की सगळ्यांक फ्री सिलिंडर मेळटले म्हणून आतां तुम्ही मॉडिफाय केले कितें म्हणून की आतां ते फक्त बीपीएलाक म्हणून सर्वसामान्य मनशाच्या कानान घाले इलेक्शनाक मतां घेवन मतां जालीं आतां कॅट कितें म्हणटा सुदीन ओग्गी आहा थंय वचून ओगी जाला स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्ट सॅलरीज ज्यो आहा अक्रॉस डिपार्टमेंट्स तांकां पडत ना टायमार पॅरा टिचर्स दर लेक्चर बेस्ड टिचर दर एज्युकेशन डिपार्टमेंट म्हणटा आपल्या कडेन पयशे ना पूण फेस्तां करपाक पयशे आहा इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटा कडेन हेंच तें अप्रोप्रिएशन हांगाच उलोवप तें स्पीकर सर हे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जे मिड डे मील चलयतात तांकां पयशे दिवपाक तांचे कडेन पयशे ना पूण फेस्तां करपाक पयशे आहा स्पीकर सर फायनान्स डिपार्टमेंट फायल्स परत्यो येतात खंयच्या मंत्र्यान सांगचे की आपल्यो फायली परत्यो येवंक ना म्हणून पयशे ना म्हणून कितले मंत्री चीफ मिनिस्टराक सपोर्ट करता पळोवया तर सगळें बरें आहा इफ एवरीथिंग इज रोजी एंड एवरीथिंग इज गूड एंड युअर इंडिया शायनींग दर गोवा शायनींग दर आहा जाल्यार सांगचे मरे तुमी की बाबा आमच्यो फायली परत्यो रिटर्न येना म्हणून पयशे ना म्हणून स्पीकर सर हेंच तें एप्रोप्रिएशन एप्रोप्रिएशन म्हळ्यार कितें दिस इज द मनी ऑफ द एक्सचेकर ऑफ द कॉमन मॅन तो टॅक्स फारीक करता ताजे पयशे कशे मोडप खंय मोडप हें डिसायड करपाक आमी हावजान बसतात सो स्पीकर सर हांव जें कितें उलयतां तें जर मातशें कोडू लागता जाल्यार परती स्प्रिंग लावप ना आयकून घेवप आनी ताजे पॉयंट बाय पॉयंट रिबटल करप आनी करात तेन्ना आमी ओग्गी रावन आयकून घेतले to be coming. In fact, under the RTI information there is file notings which says department in the first instance clarify whether the above mentioned schemes will be in operation or discontinued in view of the proposed new scheme. Magi last aila that considering the submissions submitted in view of the prevailing situation, ki te loka dusri scheme etat mon, government may not consider introduction of the scheme at the moment. Instead, DRD and civil supplies may keep close watch on the inflation trend of all the essentials and may take a call suitably at a later date in case there's any substantial rise in price of LPG. This is 9th December 2022. So I think that some provision has to be made or the clarity has to be made of the government on this point. Speaker sir. एप्रोप्रिएशन बिलाचेर विजयान उलयता आसतना खास करून त्यांनी मायनिंग हेजो ऑप्शनाचो वेंदीक खबर ना तर तू कित्याक सांगता वेंदी उलोवपा जाय म्हणून काय याद करता सर ओपोजिशन लिडर तो ही स्पीकिंग फॉर हिज कलीग एंड इट इज राइट तुका याद इट इज राइट सर मुखेलमंत्री तो बटन केला बटन मालवा स्पीकर सर तो ऑपोजिशन लिडराक याद करता केन्ना ताका याद होना आपुणूच समजता अरे बाबा स्पीकर आपुणूच समजता ऑपोजिशन लिडर बटन मालो आल्ला मताणे बरें स्पीकर सर म्हाका दिसता हे मिस एप्रोप्रिएशन बिल प्रेजेंट केलां ताका लागून म्हाका आडयताय एप्रोप्रिएशन बिल न्ही उलोवपाक कितें मिस एप्रोप्रिएशन केलो जाल्यार आडोवपा जाता बरें स्पीकर सर पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट 21 डिमांडाचेर सुमार 40 कोट्यो घायल्ल्यो आहा म्हाका दिसता प्रिवियस कामां कितलीं उरलीं आहा जॉब्स धाडलीं ना पेंडींग आहा पूण हे डिपार्टमेंटांतल्यान म्हाका दिसता आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पायपलायन चेंज करपाची आमी डिमांड घातलेली आहा आय वूड रिक्वेस्ट टू गिव अस पार्ट ऑफ दीस 40 क्रोजाचो शेअर आहा बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन पायपलायन चेंज करपाचो डिमांड आहा हो डिमांड म्हाका हितूंतल्यान घेवचो अशें म्हूण हांव ह्या बिलांतल्यान हांव मागणी करतां दुसरें हेल्थ सर्विसीस 48 अरावंड 10 क्रोज घातलेलो आहा ऑनरेबल मिनिस्टर हांव सांगूंक सोदतां आमकां एक डॉटर PHC आमी घातलेली आहा 4 ते 5 कोट्यांची हे फंडांतल्यान आतां जरी तरी आमकां रिलीज जाता जाल्यार दीस वूड बी एप्रोप्रिएट टू एड दीस फंड सेम वे VP हाऊस सेरावलीम कोलवा आनी ओर्लीम 3 विलायत पंचायताची घरां आसा
आनी एक कार्मोना ग्राउंड आहा हो GSIDCचे बजेटाचे घालपाचो डिमांड ऑलरेडी घातलेलो आहा, ऑलरेडी उलयल्लो हांव. सो ह्यो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता हे फंडा वयल्यान आमकां एकोमोडेट करचो. आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट इज ब्रेक वॉटर वेर द अरेबियन सी एंड द रिवर साल मीट्स. ती ब्रेक वॉटराचे एक EC क्लियरन्सा लागून उरलो आहा. तो बजेट ऑलरेडी अप्रूव केल्लो आहा. तो बजेट एप्रोक्सिमेटली म्हाका दिसता 100 कोटी कितें आहा तो आतां करून घेवचो आनी पास करचो म्हणून हो म्हगेलो डिमांड आहा. येस मुख्यमंत्री. आतां म्हणला स्पीकर सर ऑनरेबल कलिगान मिस एप्रोप्रिएशन बील हांव एप्रोप्रिएशन बिलाचे उलयतां. कित्याक वेन ही सेड मिस एप्रोप्रिएशन तेन्ना आपणाक एक कामूय कर म्हणलां. ताका लागून हांव स्पीकर सर आय एम ऑल्सो रिमायंडिंग द चीफ मिनिस्टर की आमचेंय काम आहा कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी थोडीशीं कामां 2-3 कामां लिस्ट आउट करता. प्रायमरी हेल्थ सेंटर करतली जावं आमचें पुलीस स्टेशन. देर आर फ्यू थिंग्स वीच आर रिक्वायर्ड. प्लस आमगेलें तें लँड आहा इलेक्शन लेप्रोसी लँड आहा तेजें मातशें यू हॅव टू क्लॅरिफाय, यू हॅव टू give totally that land back to some other institution other than IRB. Speaker sir, when we talk of appropriation, आता उल्लो काम असता थोडी up to budget. So these are part works which are to be taken up to budget, and I think the government needs the money to do this additional work. Thank you, Speaker sir. Yes. कळ्ळें स्पीकर सर तुका हे मिस एप्रोप्रिएशन बील ताका लागून तोय उठवलो सांगपाक मिस एप्रोप्रिएट केलो आहा ते एप्रोप्रिएट करपाक तेगेली काम गायलें नाही म्हणून. ना एप्रोप्रिएशन बील आहा तें मिस एप्रोप्रिएशन जायना आनी मिस एप्रोप्रिएशन जाल्यार तेणे आनी काम सांगपा जायना इतलें स्पीकर सर. स्पीकर सर ना एकूच मिनिट ना आतां जेन्ना गव्हर्मेंट दाखयता आय जस्ट टेल यू अ फिगर अबाउट GSDP. तूं जेन्ना म्हणटा की स्टेट बरी चलता तेन्ना रेव्हेन्यू कलेक्शनूय बरें वाडटा. हाजें नेगेटीव रेव्हेन्यू कलेक्शन आहा म्हणल्यार कितें taxes are not being collected. You are a debt-ridden state. You are taking loans to pay loans which you have asked before. So, Speaker sir, कितें? And still you want to celebrate event. So, सगळ्याच इव्हेंटाक आहा एकलोय उलयना इव्हेंटाचेर. रुलिंग पार्टीचे आमदार आहा ते बाबा रेजिनाल्ड बी इव्हेंट करूंक लागला काय म्हणून सारके सगळे इव्हेंट आहा. खंय गेलो तो? गेलो सारको बरो आयला किंग मोमो कसो. स्पीकर सर कर ताका एवडसा रोहन ताकाच कर. स्पीकर सर ही डेट रिडन इकॉनॉमीची आमकां सामकें हें कळटा. 50 कोटी रुपया आतां मागता हे ऐन वेळार बजेटान विचार करूंक नाशिल्लो मुखेलमंत्र्यान की हे 50 कोटी रुपया मोडचे पडटले म्हणून. जेन्ना अप्रोप्रिएशन आनी लास्ट क्वॉर्टराचे आमी उलयतात तेन्ना हे आमी फिगर्स वील हॅव टू से. आनी जाल्यार तो उलयतकर हांव आनी थोडी फिगर सांगता तुका. येस मुख्यमंत्री. स्पीकर सर जशें बाकीच्यांनी सांगलें आयज खूब कडेन अशेंच सेम जाला की प्रोजेक्ट आसा मात हितून मेन्शन करिना. लास्ट मुमेंटाक जसो युरी बाबान सांगलें की लास्ट मुमेंटाक हाडून आमकां तेगेत आहा. आमकां हेजेर उलोवपाक बसून मॅक्सिमम पॉयंट्स आमचे घालपाक मेळना. आमचे मतदारसंघात बसून कितलेशे प्रोजेक्ट पेंडींग उरलेले आसा आनी खुबशे कारणाक लागून फंड्स ना म्हणटा. हांव नको आतां हितून मेन्शन केला म्हणून कित्याक म्हाका क्लियरिटी येवंक ना. सो मागता की सरकारान सगळ्यांक पळोवपाचें सगळ्यांचे कितें प्लॅन्स आसा प्रोजेक्ट आसा प्रोपोजल्स आसा ते हितून घालचे. मुख्यमंत्री. स्पीकर सर सगळ्यांनी सर आनी एकलो उला आनी दोग जाय ते मातशें चोयनाय तुमी उठलोलो. स्पीकर सर बिल्डींग कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायते प्रोजेक्ट लॉंग टायम जाले जायते तेम जालो पेंडींग आहात. सो आमचे ते प्रोजेक्ट आतां घेवचे म्हणून हांव मागता. पयलीं सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर चिंचिणी तांकां रिसंटली क्वॉलिटी सर्टिफिकेशन अंडर NQAS बाय द युनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फॅमिली वेलफेअर हांकां एवॉर्ड. गोंयचे फकत 2 प्रायमरी हेल्थ सेंटर जाले आनी ही प्रायमरी हेल्थ सेंटर आहा ती सामकी लिमिटेड स्पेसान आहा. ताका एक्सपांड करपाक ना. फुडले पयलीं बांदली ती स्लोपींग घातला वयर वर्टिकली वचपाक ना हॉरिझॉन्टली वचपाक जायना. हांव मागता आमचे हे हेल्थ प्रायमरी हेल्थ सेंटर अपग्रेडेशन जावचें थिंगा एटलिस्ट 40 to 50 बेडांचें एक हॉस्पिटल जावचें म्हणून. हो लोकांचो जायतो पयलो वचून पेंडींग आहा. तेच भाशेन स्पीकर सर आमचो चिंचिणी पंचायत कॉम्प्लेक्स आहा ही फाटलीं 15 वर्सां जालीं. तुमच्याच खातीर बात
आमच्या फाटल्या पॉलिटिशियनाक लागून कोण MLA तेमची कितें पॉलिटिक्स केलां ताका लागून बंद उरला. सो ते पॉलिटिक्स बंद करून आमी आतां तो प्रोजेक्ट स्टार्ट करचो म्हणून मागता. ती पंचायत आहा ती धाकटीशी 50 स्क्वेअर मिटरां पासून ना, ती आतां केन्ना पडटली ती खबर ना. आनी चिंचली विलेज आहा ती व्हडली विलेज, ही जाता बेगीन हो प्रोजेक्ट घेवचो म्हणून. स्पीकर तेज भाशेन आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक कॉन्ग्रेच्युलेट करता, कित्याक लास्ट 10 वर्सां आमचो ग्रावंड वेल्डिंग स्कूल ग्रावंड आसा इनॉग्रेशन गेला, ताची सेकंड फेज जी आसा प्लस ताचो फकत स्ट्रक्चर जालें, पयली भितरली पीच आसा तें अजून जालें ना. प्लस आमच्या विलेजान पंचायतान लोकांनी जायते डिमांड केले तेय मातशें कन्सिडर करचे. स्पीकर सर स्टेज भाशेन एक आसलो ना विलेज पंचायत आहा, ताचो प्रोसेस कोविडा पयलो जाल्लो, सगळे प्लॅन पास जाल्लो, पूण कोविडा टायमार तो पेंडींग दवरला. हो प्रोसेस परतो स्टार्ट करचो आनी हें काम कंप्लीट करचें मागता. येस स्पीकर सर, जेन्ना बिलाचे उलयताय, आय वॉन्ट टू बी व्हेरी स्पेसिफीक. एक 4 वस्त हांव सांगूंक सोदतां, आनी तुकाय बरोबर खबर आहा वावुर्ला जो आमगे रोड आहा सिंगल टेंडर जालो आहा, आतां ओला कित्याक फंड्स ना म्हण, आनी इट इज नीड ऑफ द आवर. म्हाका दिसता स्पीकर हें मानतलो आमगेलें दॅट वावुर्ला रोड टेंडर बीन जाला बट फंड ना म्हणला. दुसरो म्हणल्यार डियांग ग्रावंड, हांवें हॉनरेबल मिनिस्टराक उलयलां, मिनिस्टरान इन्स्पेक्शन केल्यार म्हाका 2 म्हयने जाले, ती फायलूय आहा ती पावना. कॉन्ट्रॅक्टर 10 पुसा तरी येवन गेलो, तो ग्रावंडूय जायना. मोर दॅन 4 years जालीं ग्रावंड स्टार्ट केल्या, फंड्सा लागून वला. तीच म्हळ्यार पार्टी मोरपिल्ला स्कूल. आनी मेन म्हणटा तें आमगे हांव जेन्ना राजकारण येयलो पयलीं पंचायती पंचान जावन येयलो, ती फातोरपा पंचायत आतां फंड ना म्हणला. 8 by 8 स्क्वेअर मिटराची फातोरपा पंचायत आहा, फंड ना. आनी म्हाका दिसता आमगेलो हॉनरेबल मेंबर सांगता बाकीचे सगळे करपाक फंड आहा, बट हे सारके गरजेचे. आनी म्हाका स्पिकरान म्हाका सपोर्ट करपाक जाय. वावुर्ला रोड आहा तेका केसे टेंडर जालो, फंड ना म्हणला. कॉन्ट्रॅक्टर इज रेडी टू डू द जॉब बट देर इज नो फंड. मातशें मिनिस्टरान मातशें नोंद घेवची. येस चीफ मिनिस्टर. स्पीकर सर, एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता आसतना वेगवेगळे विशय उलयलो. विशेष करून सगळे जाण विरोधातले आमदार 7 जाण उलयले. त्यांनी जीएसडीपीचेर सांगितलं, स्टेट जीएसडीपी. द कॅग रिपोर्ट इटसेल्फ मेन्शन दॅट स्टेट जीएसडीपी ग्रोथ रेट हॅज बीन 1.13%, हॅज अ हायर दॅन द नॅशनल ग्रोथ रेट ऑफ -2.97%. It is evident that when the national economy was contracting, the economy of the state of the Goa was growing at a positive rate. That is one. Tani 4 मायनिंग ब्लॉक जे ऑक्शन केले आमी आनी कितल्या पर्सेंटेजीन गेल्या तेजेर उलयले. सेंटर हॅज रिड्यूस द टॅक्स ऑन 18th November and auction is on 14th December. रिड्यूस जाले आनी आयकाय म्हाका कंप्लीट करून येता. सेंटरान जो एक्सपोर्ट ड्युटी जी आशिल्ली ही 18 नोव्हेंबराक रिड्यूस केली आनी 18 नोव्हेंबराक रिड्यूस केल्या उपरांतूच सगळ्या जेंका मायनिंगेक ऑक्शनाक जे कंपनीज येवपाक जाय आसल्यो तांकां खबर आसा की बिलो 58 ग्रेड जो ओर जो आसा हेजी एक्सपोर्ट ड्युटी आतां 0 जाली आनी 0 जाली म्हणूनच तांकां 18 नोव्हेंबराक कळ्ळें. ऑफ टेंडर कितलो आसलो स्पीकर सर ना एक मिनिट हांव जर टेंडरान येतलो ना स्पीकर सर क्लियर करपाचें लास्ट फिगर रॉंग सांगता तो. लास्ट डेट ऑफ परचेज वॉज 15th November आनी नोटिफिकेशन विड्रॉईंग इज कम ऑन 18th. म्हणजे लोकांन पयलीं टेंडर घेतना हांव भिलां मागीर 50% ड्युटी देंवयल्या. स्पीकर सर ओपनली सगळ्यांनी घेतलेले कितें आनी उरलेले अजून स्वप्न पडले आसतली 50% काडटले म्हणून स्पेसिफीक एक दुसऱ्या कंपनी कशी कळटली. स्पीकर सर प्रोसेस जो आसलो हो ट्रान्सपरंट आसलो. अजून कोणी सर तुम्ही ऐकून घ्या. स्पीकर सर एक मिनिट. मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगूं येता की आपल्या हातान ना सेंट्रल गव्हर्नमेंट केन्ना विड्रॉ करतले ते मुख्यमंत्र्याच्या हातान ना. हांव मानता पूण हांव कितें मानता की टेंडर रिटेंडर करून स्टेटीक चड जोडपाक चान्स मुख्यमंत्र्याच्या हातान आशिल्लो तो ताणें केलो ना. स्पीकर सर हितूर क्लॉज आशिल्लो परत हितूर ज्यो ड्युटी एक्सपोर्ट ड्युटी स्टॅम्प ड्युटी जे कितें आसा एज पर दॅट डेट म्हणजे जी क्लोजिंग डेट आसा त्या प्रमाणे इम्प्लिमेंट जातले. त्या खातीर हांवें फॉर्मूच घेतलो ना. अरे 50% हाडिल्लो. अरे पळय हाडिल्लो ना घेवपाक तुका तुवें घेवपाचो.
तुवेंनी एक ब्लॉक घेवपाचो. स्पीकर सर, जेन्ना आमी तुका घेवपाक हाडिल्लो. क्रॉस नाका. बिझनेस तूं आतां प्रॉपर्टी घेता, तू आता प्रॉपर्टी घेता. मायनिंग ब्लॉक घेवपाचो आसलो कोणी धाडूंक नासलो. एक क्रॉस मायनिंग ब्लॉक घेवंक जाय आसलो. क्रॉस नाका. क्रॉस करना. सर हांव म्हणटा आतां मुखेलमंत्री एक प्रॉपर्टी घेता. तुका सांगपाक जाय ओडीपी येवपाची आहा. सांगपाक जाय आसा तेका मायनिंग जर ब्लॉक घेवपाचो आसलो तेणी घेवंक जाय आसलो टेंडर. आमी 18 नोव्हेंबराक एक्सपोर्ट ड्युटी कमी जावची म्हणून आमी कंटिन्युअसली प्रयत्न करताले. स्टेटींतलो 58 बिलो ग्रेडचो ओर जो आसा वो वचपाक जाय. हाज्या आमी मायनिंग सुरू जावचें म्हणून प्रयत्न करताले स्पीकर सर. आमचो प्रयत्न तो आशिल्लो. आमी जाय म्हणटात. आमी युनॅनिमस रिझोल्युशन पास केला. आमी युनॅनिमस रिझोल्युशन पास केल्या. द होल हाऊस जवळपास 14 ते 15 स्पीकर सर पयले फावटी आमी मायनिंग ब्लॉक ऑक्शन जावचे म्हणून कंटिन्युअसली प्रयत्न करताले. 14 ते 15 लोकांनी ऑक्शन घेतलेलो आणि वयल्यान लोक सरप्रायज जाले की पयलो ब्लॉक जो आसा बिचोली मिनरलचो वो 63.55% गेलो. सेकंड ब्लॉक शिरगांव 99.25% गेलो. ब्लॉक 3 जो शिरगांव परत ओके विच इज एन 111 राजाराम बांदेकर मॅच पयल्या 111.28% गेलो. आणि ब्लॉक 4 काले मिनरल ओर्स 86% गेलो पयले फावटी. स्पीकर सर कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव फक्त म्हणजे हितून टोटल जो प्रिमियम आहा विच इज एप्रॉक्सिमेटली 215 कोटी रुपया हितूंतल्यान डायरेक्ट पयली येतले. ताज्या भायर रेव्हेन्यू कितें येतलो तोय सांगता. इट इज 43 crores ऑफ इट इज ऑलरेडी आयलो. 20% जो आमी प्रिमियम ऑक्शनाचो LOI दिवच्या पयलीं घेवपाक जाय आसलो तो आयलो. 173 crores ऑफ रुपीज 80% ऑफ द हे तांच्या कडेन ऑलरेडी सायनींग ऑफ द लीज एग्रीमेंट जेन्ना जातलो तेन्ना 173 crores ऑफ रुपीज येतले. इट इज एन एक्सपेंडिचर रेव्हेन्यू ऑन द ऑक्शन ऑफ द प्रिमियम. टोटल प्रिमियम कंपनी कडल्यान जो आहा 0850 crores एप्रॉक्सिमेटली पर इयर येतलो. रॉयल्टी 15%, DMF 10% ऑफ द रॉयल्टी, Goa Iron Ore Permanent Mineral Fund 10% of the average sale of the IBM. ओके आणि ताज्या भायर नॅशनल मिनरल एक्सप्लोर ट्रस्ट ताका 2% ऑफ द रॉयल्टी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक वयतली. हाज्या व्यतिरिक्त स्टॅम्प ड्युटी एज पर द स्टॅम्प ड्युटी एक्ट विच इज एन एस्टिमेटेड ऑफ 950 crores. परत ताका सांगून सांगता हांव हे टोटल जे आसा हे मायनिंगेंतल्यान सरकाराक रेव्हेन्यू येवपाचो आसा. स्पीकर सर हांव मुखेलमंत्र्याचे एक फिगर पसून डिस्प्यूट करना हातून. हांव फकत डिस्प्यूट करता ते एक की जेन्ना टेंडर एक डिक्लेअर केला आणि लास्ट डेट ऑफ बायींग ऑफ टेंडर फॉर्म इज ओवर आणि ताजे मागीर जेन्ना कंडिशन्स ऑफ द टेंडर चेंज तो म्हणटा 63% एकलो 111% केलो. तातून आनी 50% वाडपाचो ते हांव सांगूंक सोदता. ते तूं कित्याक जोडूंक सोदना स्टेटीक? दॅट इज माय क्वेश्चन. ही इज आन्सरिंग द मदर थिंग ओनली. स्पीकर सर तो चका करून वाचवता हा. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता कोणीच आडोवंक नासलो. कोणीच आडोवंक 12 जाणांनी घेतले मरे. अरे बाबा स्पीकर सर एक अशें धरया की रोहन खवट्याचे टुरिझमाची एक प्रॉपर्टी ऑक्शनाक काडली धरया एक एक्झाम्पल. ती ऑक्शनाक ताजेर एक ड्युटी आहा 50% ड्युटी आशिल्ली लोकल टॅक्सीस म्हणून. आज 10 जाण उबे रावले. प्रॉपर्टी घेवपाक तो रावलो, हांव रावलो आनी कोण रावलो आनी मागीर ती ड्युटी चेंज केली. तो म्हणटा कितें आपूण आयलो ना कित्याक ती ड्युटी आहा सो आय डिडंट अप्लाय फॉर द टेंडर. सिंपल एज दॅट. स्पीकर सर माय क्वेश्चन इज अ लेमॅन्स क्वेश्चन. पयलीं थोडे लोक आमचेर आरोप करताले जिंदाल हेका घेवपाक रावला म्हणून, अदानी भायले घेवपाक रावल्या म्हणून. आतां बाबडे गोंयच्या ओनरांक मेळ्ळे अरे आमी गोंयच्यांकूच चड फायदो करपाचो. हांव म्हणटा गोंयचे दिले ते टेंडराक उबे रावन दिल्या तुवें दिवं ना तांकां. स्पीकर आमी खंय म्हणटा तूं म्हणटा भायले भितरले म्हणना. रेव्हेन्यू मुखेलमंत्री आन्सर दिता खबरार बाब कित्याक ट्युशन दिता हाडल्या. स्पीकर सर म्हाका ट्युशनाची गरज ना, तेका ट्युशनाची गरज आसा. स्पीकर सर म्हाका ट्युशनाची गरज ना. ट्युशनाक कदाचित युरीक गरज आसा ट्युशनाची. ओके हय ते विजय केन्ना केन्ना दिता ताका. हय स्पीकर सर तेका लागून सांगलें हांवें मायनिंगेंतल्यान जो आमकां रेव्हेन्यू येवपाचो आसा हांवें डेटूय क्लियर केल्यो आनी मायनिंगेंतल्यान येतले तेय क्लियर केले. सो डेफिनेटली आमकां जो रेव्हेन्यू टोटल येवपाचो आसा पळय न्ही तो आमकां वेवस्थीत रित्या फुडल्या 2-3 वर्सां भितर रेव्हेन्यू येतलो. स्पीकर सर आत्तां आमी जो एप्रोप्रिएशन बील जें घातलां तातूंतल्यान जवळपास आमी 1200 कोटी आमी एडिशनल एक्सपेंडिचर आनी खास करून स्पीकर सर आमी हो दोनूय डिवायड करता आसतना तेजें क्लियर बील मांडलां.
म्हणजे रिव्हेन्यूवाक आमकां खंय खंय जाय, कॅपिटलाक खंय खंय जाय तेंय मांडलां. हितूर खास करून गोवा मेडिकल कॉलेज, हेल्थ सर्विसीस, इन्स्टिट्यूशन ऑफ द सायकेट्रीक आनी इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी ह्या तिगाय खातीर आमी रिव्हेन्यूवांतल्यान मागला. थोडे कडेन आमी हो कॅपिटल एक्सपेंडिचरान मागला. ज्यांच्यांनी आपली वेरियस वर्क्सा खातीरूय जे मागल्या पळय न्हू ते जातले. त्यांनी कोंकणी भवना खातीर हेच्या खातीर जे वेगळे प्रोविजन मागला ते फुडल्या बजेटान जातले. आत्ताच्या घडीक जावंक शकचे ना, बट डेफिनेटली फुडल्या आमी कोंकणी भवना खातीर जे सर, मुखेलमंत्री, इफ यू आर सिरियस अबाउट युअर मदर यू शुड डू दिस इज इम्पॉर्टंट. ऑफकोर्स सांगलें कोंकणी भवना खातीर जे करपा हांव ओगीच नाका जाल्ली फट सांगू शकना. म्हणून आमचे कडेन आत्ताच्या प्रोविजन जे आशिल्लें आमचे एडिशनल GST कॉम्पेन्सेशन 119 कोटी रुपया येता आमकां. 2 एडिशनल शेअर फ्रॉम द डिवोल्युशन स्कीम 440 crores रुपीज मेळटा आमकां. स्पेशल ग्रांट्स आमकां 150 रुपीज मेळ्ळा. GST प्लस वॅट कलेक्शन आमचे GST कलेक्शन 450 crores आयल्या आनी एक्सायज ड्युटींतल्यान एडिशनल 100 crores रुपीज आयल्या. त्या ती वीच इज एप्रॉक्सिमेटली अगेन 1200 crores आसा. त्या खातीर ह्या बिलांतल्यान आमी इतकेच पयशे, ताका लागून म्हाका दिसता आमी सॅलरीज पेन्शन हेजेर 201 कोटी रुपया जे आसा पळय न्ही, सॅलरी पेन्शन आनी वेजीस ओके. वेलफेअर स्किमी खातीर 168.29 crores आसा. पॉवर परचेस 365 crores आनी कॅपिटल वर्क्स जी सगळ्यांची करपाक जाय त्याच्या खातीर जवळपास 256.75 crores मागलेली आसा आनी कॉन्टिजन्सी खातीर 58 आसा. इज टोटल 1050 crores ऑफ रुपीज मागला. म्हणून म्हाका दिसता की एकंदर जे सगळे कॅपिटल वर्क्सा खातीरूय जे कोणी मांडला तेजी प्रोविजनय जी आसा ही त्या PWD आसतले किंवा WID आसतले हेंच्या हेडाचेर ती केल्ली आसा. आनी ताकाच लागून म्हणजे म्हाका दिसता की एकंदर म्हणजे हे मांडटा आसतना बाकीचे सगळे आनी परत इव्हेंट म्हणपाची. ऑफकोर्स स्पीकर सर, इव्हेंट कोण करता? जो काम करता तोच इव्हेंट करतलो. ज्या सरकारात वेगवेगळे जर कार्यक्रम, म्हाका सांगा येदो व्हडलो जुवारी ब्रीज जावपाक जाय 20 वर्सांची डिमांड आसा. 20 वर्सांची डिमांड आसतना आमी तो जुवारी ब्रीज केलो, तेजो इव्हेंट करूंकूच जाय. स्पीकर सर, सेल्फी काडपाच्यो आनी सगळें डिस्टर्ब करपाचें. स्पीकर सर, एक कोणी आयडिया दिली सेल्फी काडपाच्यो म्हणून? सेल्फी काडल्यान सगळे साऊथ गोवा पॅरलायज लोकांच्यो तिकेट्यो उरतुल्यो. हे साठी सेल्फी काडटा. आता टुरिस्ट वचून सेल्फी काडटा. स्पीकर सर, मुखेलमंत्रीच काडूंक लागलो सेल्फी. स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टर नितीन गडकरीन जर आमकां टायम दिल्लो, कितली तारीख रे ती? 27 तारखेक कितें केलो, 28 तारखेक कितें तरी आमी प्रोग्राम केलो. एक दीस मदीं उरलेलो. गोंयभरच्या लोकांक दिसले एखादी सेल्फी काडची म्हणून, जाल्यार खंय चुकलें? आमी तारीख ठरोवच्या पयलीं आमी सदां साश्टी वतात, अजून मेरेन टुरिस्ट येता आनी फोटो काडटात. ताका कित्याक दुखताय? स्पीकर सर, आतां आमी सेल्फी काडून गाडोय घातलो आनी आतां आमी कोणाकूच सेल्फी सांगूंक ना. स्पीकर सर, गाडोय घातलो. आतां म्हाका उलोवनी. स्पीकर सर, त्या खातीर हांव सांगता म्हणजे ह्या सरकारान इतकी वर्सां कामां केल्या आनी कामां करपा खातीर क्रोड्स ऑफ रुपीज स्पेंड केल्या. तेजो 0.1% सुद्दां आमी इव्हेंटा खातीर 0.1% मोडटा आसतले. म्हणजे फॉर 0.1% बीन मोडटा. स्पीकर सर, ये इव्हेंट स्पीकर सर, आता तू उलयतना काय हांव उठोंक नासलो मरे? कितें लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर मरे? लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टर ऑपोजिशन लीडर काडटलो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, त्या खातीरच स्पीकर सर आमी केंद्र सरकाराच्या सहकार्यात आणि गोंय सरकाराच्या भितर इतके व्हडले म्हणजे आतां पर्यंत प्रोजेक्ट कंप्लीट केल्या आणि त्याच्या खातीर बारीकसो जर खंयसर इव्हेंट केलो आसत जाल्यार त्या लोकांच्या पोटान दुखता. ते बसून घे. बसून घे. पोटान दुखले कशें म्हणप ताणें? तुजे पोटान दुखूं ना. तुजें नांव घेवना न्ही. हांव ऑब्जेक्शन काडटा. आय फील इट इज अ वेस्ट. वेस्ट ऑफ मनी. सरकारी पैसे ताजे पैसे न्ही ते. स्पीकर सर, पैसे सगळे सक्सेना म्हणटा तो गव्हर्नर आहा दिल्ली, ताणे पैसे गव्हर्नमेंटा कडच्यान रिकवर केले, तशें हाजे कडच्यान रिकवर करचे इव्हेंट जाय जाल्यार. स्पीकर सर, त्या खातीर म्हाका दिसता म्हणजे हेजे इतके सगळे प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट केले, उरलेलेय बी येता त्या 4 वर्सान आमकां कंप्लीट करपाचे आसा. ओके, त्या खातीर ह्या एका एप्रोप्रिएशन बिलाक म्हणजे आमी
considering the salaries, pension, welfare scheme, power purchase आणि capital development of the work. हाज्या खातीर हे सप्लिमेंटरी एप्रोप्रिएशन बील घातला. म्हाका दिसता तांच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. तुमची जर कॅपिटल वर्क आनी बाकीची कामां कंप्लीट जावपाक जाय आसत जाल्यार ह्या बिलाक तरी अपोज करूं नाका. बाकीच्या बिलांक अपोज करता ते करता, निदान हे बील विलिंगली पास जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. त्या खातीर ह्या सभागृहान हे बील पास करचें. हय. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारून घेवचें, जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकांक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, परिशिश्ट कलम 1, विधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 3, परिशिश्ट कलम 1, अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. प्रस्ताव घे. Sir, I request to pass here. Sir, I request to move that the bill number 1, 2023, the Goa Appropriation Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग विधेयक 2023 मान्य जालात. सरकारी विधेयक मांडपाक आतां मुख्यमंत्र्यांनी गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 सभागृहांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request you to move the motion to introduce the bill number 12 of 2023, the Goa Mopa Airport Development Authority Amendment Bill 2023. Yes. प्रश्न असो आसा, गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 मांडपाक अनुमती दिवपाची काय कितें, जांकां तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. गोंय मोपा विमानतळ विकास प्राधिकरण दुरुस्ती विधेयक 2022 सभागृहांत मांडलात. गोंय सरकारी जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. स्पीकर सर, हय. आमकां मातशें उलोवपाक जाय. येस. स्पीकर सर, consideration उलयता. As per the original provision in this particular bill, as per the original provision under section 3B, it is mentioned that the sponsoring body for the purpose of establishing university under this act shall fulfill the condition. The original was own a land, building and infrastructure facilities for required establishing universities. Now, the amendment which you have moved, it states that the land, building, infrastructure can be possessed on a long-term lease. You've changed it to a long-term lease. I want to ask the Honorable Chief Minister that this lease, has land to lease it out? Number one, I'm being very specific. Number two, any proposals have come to you from any university? Point B, as per the original Provisional Act under section 3E, the sponsor of the university is required to purchase the books and periodicals worth rupees 2 crores in library and also undertake to invest 10 crores in books, periodicals, computer library, networking and other libraries in the first 3 years after establishing the university. What you have changed it to is that the amendment proposes that to 2 crores are brought down to 50,000 and 10 crores are brought down to 5 crores. I would like to ask I'll be very pointed to the Honorable Chief Minister, why such huge relaxation? Number two, have you checked the norms of other universities on this? Speaker sir, on one side we talk about the NEP, the new education policy, and on the other side, are you trying to belittle the standards of these universities? एक बारीक सो बोर्ड चलता बायलां, एक
पारोल युनिव्हर्सिटी येवपाक एक शक्यता आहे म्हणून येता काय कितें हेजेर म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन आन्सर दिचें. सेंटिमेंट जो आमी हांगा एक्सप्रेस करता इज नॉट टू ओपोज गुड युनिव्हर्सिटीज कमिंग टू गोवा. नो, आयव्ही लीग कॉलेजीस म्हणून आहा, येल, स्टॅनफर्ड, वॉर्टन आनी कितें जॉर्ज टावन, ह्यो कॅम्ब्रिज, ऑक्सफर्ड असल्यो युनिव्हर्सिटी जे जर साऊथ ईस्ट पॅसिफीक, एशिया पॅसिफीक रिजनाचे हे येतात, कॅम्पसीस येतात, जाल्यार अवश्य तांकां येवचेच. पूण जो हांगा क्लॉज एमेंड करतात बाय वीच यू कॅन लीज आउट, भंय कितें आहा की फ्लाय बाय नायट ऑपरेटर कोण येतलो, छापतलो डिग्र्यो आनी दिवन वतलो. नॉर्थ इंडियेन खूब असल्यो युनिव्हर्सिटी आहा जांकां इंटरनॅशनल हें ना, ह्यो डिग्री घेवन येता ते कोणूय खंयसल्यो डिग्री हाडटा म्हणून, छापून डिग्री दिता म्हणून. सो एक म्हाका दिसता अवर कन्सर्न when you are relaxing from 2 crores to this, from 10 crores to 5 crores, library devalue करता, lease ओके म्हणटा, हे सगळें अशें दिसता की युनिव्हर्सिटी येता त्यो खंयच्यो. मुखेलमंत्र्यान मातश्यो दर इफ somebody has shown, because if somebody wants to come and invest in education, certainly they will come and meet the chief minister to understand what the rules are. So म्हाका दिसता he has to tell the house which of these universities are wanting to come. Whom have they tied up? Because they are talking about lease. Lease म्हणटगर कोण तरी मायन ओनर, कोण व्हडलेच जमीन आशिल्ले नाल्यार तागेल्यो बी जमनी आसतल्यो, थंय बी टायअप बी केले आसतल्यो. सो मातश्यो आमकां सांगच्यो कोणा कडेन टायअप जाल्या, खंयच्यो युनिव्हर्सिटी, आनी हे जे रिलॅक्सेशन दिता ते कित्या खातीर दिता. येस वेंजय. लॉंग टर्म लीज बेजीस पयले सुवातेर स्पीकर सर जमीन तरी ना आतां दिवपाची गव्हर्मेंटाची. So here lease kitaku. So specifically, why can't we attach any such universities who would like to come and invest in Goa on long term? We should attach it to the Goa University rather than giving them the land on lease. You attach it to the Goa University. Speaker sir, विषय खंयसरूय वता, मागीर तो विषय समजून घे आनी मागीर उलय. ते दोगूय उलयले सारके, थोडे तरी खंय तरी सांगा सारके उलयले. तूं गोवा युनिव्हर्सिटीक लिंक केलें, परत मागीर त्या खातीर स्पीकर सर हांव परत तुवें हे गोवा युनिव्हर्सिटीक व्हरोन ते कहता कित्याक तूं, आमी प्रायवेट युनिव्हर्सिटीच्या विशयाचेर उलयता. स्पीकर सर बी स्पेसिफीक हांव ताका सांगता म्हणजे कळपाक जाय म्हणून, हितून आमी 3 अमेंडमेंट जे आत्तां हाडटा, इंटेंशन क्लियर आहा सरकाराचें. ओके, एक आमी जी लँड म्हटल्या पळय न्ही स्पीकर सर, ओन लँड फॉर द ओन लँड बिल्डिंग्स इन्फ्रास्ट्रक्चर which is the facilities required for the establishment of the university. It is the own possess or the long-term leases based land for the building. Okay. जेंका कोणाक सपोज ही लॉंग टर्म लीज जर घेवपाची आसात तेंकां कदाचित 30 वर्सां 60 वर्सां लिजीसाचेर घेवनूय बी युनिव्हर्सिटी चलोवपाक शकता. जे कोणाक लँड आनी दिस इज टोटली प्रायवेट, गव्हर्मेंट नो. आमी परत सांगता खंयसरूच गव्हर्मेंट कोणा कडल्यान लीज करून युनिव्हर्सिटी खंयची चलोवपाचोच ना, हो क्लियर विशय आहा. ओके, त्या खातीरच म्हणजे जेंका कोणाक लीज घेवन जर येवपाचे आसात बरी युनिव्हर्सिटी. दुसरी गजाल, हितूंतल्यान ई बुक्स आतां एवेलेबल आसात, त्या खातीर ज्यो एक्झिस्टींग आमी फक्त आतां पर्यंत 3 युनिव्हर्सिटीक एप्रुवल दिला प्रायवेट युनिव्हर्सिटीच्या हितूर. एक MIT युनिव्हर्सिटी फ्रॉम पुना, दुसरी जी आसा ती डिझायन युनिव्हर्सिटी ऑफ सुनाप्रांत विच इज अगेन गोवन बेज, आनी तिसरी युनिव्हर्सिटी म्हाका याद जायना आत्तां नांव तिचें, जाय जाल्यार दिता हांव. आतां पर्यंत 3ूच दिलां. तिसरी गजाल, हितूर तेंच्यांनी सेम वे इट इज 10 crores आशिल्ले, म्हणजे ह्या 3 युनिव्हर्सिटी जे ऑलरेडी आमी ताका परमिशनूय दिलां, तेंच्यांनी इन फ्युचर म्हणजे तांची डिमांड आशिल्ली की 10 crores वयल्यान 5 crores व्हरचें म्हणून. हितूर क्लियर कट आनी परमिशन स्पीकर सर हांव एकटो दिना. देर इज अ पॅनल, एड्युकेशनलिस्ट त्या पॅनलाचेर आसात, 5 ते 6 जाणांची बॉडी आसा, ते पूर्णता प्रेझेंटेशन घेता आनी ताज्या उपरांतूच जी युनिव्हर्सिटीक एप्रूव दिवपाचे आसा, जे कोर्सीस नवीन आसा अशाच पद्दतीचे आनी जिका ऑल इंडिया लेवलाचेर मेरीट आसा अशाच युनिव्हर्सिटीक जे आसा हे परमिशन दिलें वता. कोणूय येवप आनी यो बेश्टी एस्टाब्लीश कर हे आयज पर्यंत सरकारान करूंक ना आनी हाज्याय फुडें करचें ना. इतकें सांगता. 3 जाणांक परमिशन दिला. म्हाका दिसता आनी बाकीच्या जाणांनी एप्लिकेशन घातल्या, केन्ना तरी मिटींग जातली त्या कमिटीची आनी ताज्या उपरांत ती कमिटी डिसायड करतली. आत्ताच्या घडीक आमी फक्त हितूर 3 अमेंडमेंट हाडलेले आसा. एक जो लँडा खातीर जाका लीज बेसिसचेर वचोंक कोणाक जर तयारी आसा जाल्यार तेणी वयचो म्हणून, बट जाता दोनूय आसा. दुसरे फक्त रुपीस हितूर
2 crores आशिल्ले आता ई बुक ऑनलायन सगळीकडे अवेलेबल आसा म्हणून त्यांचो डिमांड आशिल्लो तेजेर 50,000 केल्या आणि विच इज 10 crores आशिल्ले ते 5 crores केल्या बाकीचे सगळे इक्विपमेंट आणि हे कन्सिडर करून हाज्या व्यतिरिक्त कितेंच रिलॅक्स करूंक ना. फुडें वचोन हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रस्न असो आसा कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 5 कलम 1 अधिनियमन सूत्र प्रदीर्घ मथळ्याचो विभागाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I requested to move that the bill number 6 of 2023, the Goa Private University Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय खाजगी विद्यापीठ दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जाला. गोंय विनियोग अधिनियम फाटीं घेतिल्लो विधेयक 2023 कायदो मंत्र्यांनी विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मिनिस्टर. Sir, I request to move the bill number 2 of 2023, the Goa Appropriation Acts Repeal Bill 2023 be taken into consideration. Our reasons is object आता सांगू मागीर सांगू सर. आता सांगता कन्सिडरेशन सगळ्यांनी बिलांनी रिजन्स एक प्रथा जावन गेल्ली आसा ते हांव सांगता स्पीकर सर. स्पीकर सर, बिल जर तुम्ही पळयता this bill is repealing acts from 1964. The financial year 1920 up to from 1964 to 1920 in reality has lost their significance but are still shown in the statute book. The repealing of appropriation acts whose terms have ended will in no way cause any negative impact on actions that were validly taken under those acts. However, it will serve the purpose of cleaning the statute book and reducing the burden to help in progress of the state. These laws have become either irrelevant or dysfunctional and importantly have served their purpose and outlived their utility. The bill therefore seeks to repeal 250 appropriation acts enacted from the year 1964 till the financial year 1920. The bill seeks to achieve this object. 1920. 1920. Yes. 1920. प्रश्न असो आसा 2020. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. मंत्री, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. हांव आतां विधेयक कलमार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावपाचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां. कलम 2 ते 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. कायदो मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मिनिस्टर. Sir, I request to move the bill number 2 of 2023, the Goa Appropriation Acts Repeal Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग अधिनियम घेतिल्लो विधेयक 2023 मान्य जाला. गोंय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2023 शार आनी उदरगत मंत्र्यांनी विधेयक घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. The bill number 5 of 2023, the Goa Municipalities Amendment Bill 2023 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक. Speaker, sir. Yes. Yes. Objection results are not here. The objection results. Speaker, sir, we have brought in an amendment, ordinance that was already issued, brought in an amendment for show of hands for the election of the chairperson and vice chairperson of the municipalities through this amendment. Speaker, sir. Another 1 minute, Speaker, sir. Yes. We understood. We want like his colleague Nilesh Kabral explain the reasons. We understood that you are a hand over काढपाक जाय म्हणून आमकां खबर आहा. आमकां कित्याक काडटा तूं बाय? सर, आम्ही जो ऑर्डिनन्स हाडलेले आसा आता वाय म्हणजे ते वाय म्हणल्यार?
तुम्ही बिल हाडला मरे एक मिनिट एक विजय बाब As a रिप्लाय करता नाही. बस मारे बसून घे मारे. Vasta statement and objects and reasons as requisition of special meeting for the removal of chairperson or vice chairperson shall be signed by the majority of the total number of councillors, and further removal of chairperson and vice chairperson requires passing of resolution by majority of the councillors. The requirement of a secret ballot becomes a futile exercise and leaves a tremendous scope for discrepancies and undue influence of the councillors by vested interests. While casting their vote, hence the bill seeks to insert second proviso to subsection 3 of the section 52 of the Goa Municipalities Act 1968, Act 7 of 1969, so that the election of the chairperson or vice chairperson is held by show of hands. Bill also seeks to repeal the Goa Municipalities Amendment Ordinance 2022, Ordinance number 3 of 2022, promulgated by the Honorable Governor of Goa 6/10/22. Bill seeks to achieve the above objects. Yes. Speaker sir, म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सनाक काडपाक आनी चेअरपर्सनाक निवडून दिवपाक हात वयर काडप ना काय हात वयर काडप सॉरी हात वयर काडप हे ताणें आतां हाडलां. कित्याक हाडलां? कित्याक लास्ट बॅच जी डिफेक्टेड जाली, डिफेक्ट जावचे पयलीं मडगांव म्युनिसिपालिटीन मुखेलमंत्री जेवणाक गेलो, कावन्सिलरां बरोबर फोटो काडलो 15 जाणां बरोबर रातचो, आनी अनाउन्स केलें जालें म्हणून आमचें फाल्यां, आनी थंय 15 जाण आशिल्ले मतां पडलीं 10. जो मनीस नवो आयलो तो एक सिनियर लेजिस्लेटर, तो हांगा ना आतां, सो तो ना म्हणटकीर ताका क्रिटिसायज करप सारकें जायना, पूण बील हाडला म्हणटकीर क्रिटिसायज करचेच पडटा. मुख्यमंत्र्याचें हांव अभिनंदन करतां. ताजे हे साखळे आमी पयर केले, ताजो चेअरपर्सन ताणें आमकां मिटींग करूंक दिली म्हादय खातीर. अशें दिसता की तो चेअरपर्सन ताजे बरोबर ना दिसता, म्हळ्यार इज नॉट ऑफ द सेम पार्टी. आतां वयर काडून ताका उडोवपाक केन्ना कायदो हाडूंक ना मुख्यमंत्र्यान. 3 वर्सां जालीं मुखेलमंत्री आहा तो. हो एक दिसान आयलो आनी तुमकां कायदोच बदलूंक लायलो, आनी हो आतां उबो रावन तो कायदो बदलपाक आयला. हें कितें स्पिकर सर? स्पिकर सर, थंय एक 2 हें आहा, लिगल पॉयंट म्हणून हांव सांगता, आनी हें बील आमी कशेंच अलाव करना. एक मनशाक लज जाली, ताज्यान कावन्सिलर 10 कावन्सिलर 15 कावन्सिलर राखूंक जायना, आनी ताका तुमी रातचो घेतला म्हाळ म्हयन्यान. ते सुनील ढवळीकाराक विचारूंक जाय आसलें केन्ना घेवप केन्ना तोडप. बरो प्रसाद बी घेया मरे, कांय ना, खंयच्याय म्हयन्यान घेतात, मागीर जाताच हें. असले रॉंग बॅड सिजनान घेतकर असले हे येताच पनवत. स्पिकर सर, एका मनशाच्या इगो खातीर तुम्ही एक कायदो बदलतात, डेमोक्रेसीचे मर्डर करतात एट द लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट लेवल, विच इज व्हेरी बॅड. स्पिकर सर, जेन्ना आमी मिटींग करतात ते म्हणटात की सगळें सिक्रेट बॅलट जावंक जाय. सिक्रेट बॅलट जेन्ना तूं जेन्ना मिटींग प्रोसेस मागता, ना स्पिकर सर, एक हांव मागता, मुखेलमंत्री 3 वर्सां चीफ मिनिस्टर म्हणून आहा, कितले वर्सां साखळेचो म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन मुखेलमंत्र्या बरोबर आसा? इफ यू डोंट मायंड स्पिकर सर, मातशें उबे रावन सांगचें, कितले वर्सां हे 3 वर्सां तो चेअरपर्सन तुजे बरोबर आहा? तुज्या पक्षान केन्ना आहा? हांव उलयतां, यू कांट डिस्टर्ब. हे काबराल, तुकाय तुज्यानूय मॅनेज जायना कावन्सिलर? आय थॉट यू कूड मॅनेज युअर कावन्सिलमॅन. दोज पीपल हू कांट मॅनेज द कावन्सिल आर ब्रिंगींग सच टायप ऑफ बिल्स इन द हाऊस. स्पिकर सर, ही लज, आनी म्हाका दिसता हें जर आमी पास केलें जाल्यार आमी क्लियर कट मॅसेज घालता. तुमकां एक सांगता, ते सिमित्रीचेर बरयल्लें आसता, आयज म्हाका फाल्यां तुका म्हणून. तुमी सदांच चिंतशा तुमी रुलिंगान आसतले म्हणून. एक दीस तुमी हांगा रावन बॉब मारूंक लागतले, ना आमकां भितर घ्या, बॉब म्हणल्यार हें कर म्हणटलो एक्सपंज, ते म्हणूंक ना, मागीर मारतलेच तुमी. ना हे कळ्ळें, लोकशाहीचो हत्या म्हणून. स्पिकर सर, एक क्लियर कट हांव सांगूंक सोदतां, मुखेलमंत्र्यान सांगचें, 3 वर्सांनी ही ताका आयडिया कित्याक येवंक ना? आतांच कित्याक आयली मडगांवाक मार खातकर, शेण खातकर हे पार्टीन, की 15 जाण उबे रावले फोटोक, 10 मतां पडलीं, दुसरे दिसा कायदो बदल. तू आता शेण घालले कितें म्हटलं? आता शब्द कितें म्हटलं तुवें? स्पिकर सर, 15 जाण उबे रावले फोटो. स्पिकर सर, हांव परत एकदा सांगता, म्हाका तें लागूंक ना, तुजी हांव स्टोरी आयकूंक बसूंक ना. शेण खावपी शब्द म्हणप बरोबर न्ही. बरें, ओके, स्पंज कर. हल्ले
स्पीकर सर परत एकदा स्पीकर सर बरोबर नाही, बरोबर नाही. काढून उडया बिलाचेर उलय कितें तें शब्द काढून उडया तुका नाका जाल्लें उलोवपाची जाल्यार संवय. स्पीकर सर 15 जाण उभे रावले मुखेलमंत्र्या बरोबर, मतां पडटना 10 पडली. आता तांचो जय जयकार करुया 15 जाणांचो, तो तुज्यान जालो ना हँडल तांकां म्हणटकर तुजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. एक मिनिट. अंडर रूल 16 I extend the house by 10 minutes. 10 minutes दी हे बरें दोन मागीर करुया न्ही, मागीर करुया. आवड त्या सांगले एक्सपांड करा म्हणजे काढा म्हणजे एक्सपांड करा मागीर करुया. हे बेगीन सोंपना. स्पीकर सर हे मागीर करुया परतें. जस्ट विषय सोंपता. विषय सोंपना स्पीकर सर. हे मेजर हो विषय सोंपना. हे असले बिल पास करूंक मेळना. स्पीकर सर तुझे कितें सांगपाचें सांग न्ही. बरें स्पीकर सर हांव हे मागता की जेन्ना एक मनीस चेअरपर्सनाक काडूंक सोदता तेन्ना 2 स्टेप आसतात. एक म्हणल्यार कितें, तो बरोवन लेटर घालता नो कॉन्फिडन्स मोशन, आनी मागीर ते मिटिंगेक तो ताका वोट मारून भायर उडयता. आतां हे कितें म्हणटात आनी रिजन कितें दिलां. बाब विश्वजीत राणेन हे घेवन आयला. The requirement of a secret ballot becomes a futile exercise and leaves a tremendous scope for discrepancies and undue influence. अरे तू इलेक्शन कसो जिंकला? ओपन बॅलेट मारून जिंकला? स्पीकर सर मंत्र्यान सांगचे, विश्वजीत राणेन सांगचे 10,000 मतां जिंकता तो ओपन हाडून मारून जिंकता. विजय सरदेसाय जर इलेक्शन जिंकलो मागीर ऑपोज करपाचो. अरे विजय सरदेसाय केन्ना असो इलेक्शन जिंकना रोडी खेळून. आम्ही इतले वर्सां म्युनिसिपालिटी थंय कंट्रोल करता आपले पॉलिटिक्स करून. स्पीकर सर हांगा तुमच्यान मेजॉरिटी करूंक जायना म्हणून असेंब्लीन हाडून मेजॉरिटी म्युनिसिपालिटीन करतात. ही तुमकां लज. आनी तूं स्पीकर सर तुज्या आंगार घेवं नाका पास करपाचें. हे सिलेक्ट कमिटीक धाड. हे जर धाडना दिस इज गोइंग टू हॅव इरिपेरेबल डॅमेज टू द डेमोक्रेसी इन गोवा. हे सगळ्याक फॉलो जातलें. फाल्यां मोवीन कुदीन पंचायती काडटलो. सेम करुया म्हणटलो. पंचायती कशें जातले? सगळे खुट्याचे माकड तुम्ही व्हरून थंय बसयतले. हे करूं नाकात. दिस इज गोइंग टू बी अ बॅड ट्रेंड. तुम्ही दिगंबर कामतीक सांगा काउन्सिलर मॅनेज करा. पंचायतीक शो ऑफ येना. स्पीकर सर ना शो ऑफ येना. शो ऑफ येना. अरे बाबा पळय आयक हांव कितें कालचो न्ही. हे ओगी कोणाक कितें आमकां कानान घालूंक आयल्या. स्पीकर सर देवा कडेन उलोवपी जो मनीस आहा पळय ताच्या इजी मरे. हे बिला कितें जाय सांग मरे. देवा कडेन उलय आनी कर पूण काबार. स्पीकर सर देवा कडेन उलोवपी मनशा खातीर तुमी हें करता. देव इजिली करतलो हें काम. म्हाका समजना तुमचें स्पीकर सर. अरे आशिल्लेच तुम्ही माळ म्हयन्यान ताका व्हेलो म्हणून जालें. सुदीन सांग मातशें उबें रावन. कसोच सांगना. परत पोटान दुखता कित्याक तें कळ्ळें आतां. स्पीकर सर जालें न्ही तुमचें. दिगंबर कामत बीजेपीन गेलो म्हणून आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. म्हाका प्रॉब्लेम आहा अशें बील हाडून ताजो चेअरपर्सन जो पडलो ताका पडिल्ल्या चेअरपर्सनाक उबो केलो म्हण तुमी. अरे बरे भशेन आमचे म्हणजे आमी दिवपाचें तुका. अनओपोज लोक इलेक्ट जायना. अनओपोज जालो अर्थ कितें सगळे ताचे बरोबर विकते घेतात तुमी नाका ना. ते म्हणटा बरें आमच्यान जायना हें चल सोडया ताका दिवया चान्स. दिवया आशिल्लें पूण सरकाराचो दुरुपयोग करून लेजिस्लेट टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी हाजी हत्या हांगा आमी उबे रावन बसून हांगा मत मारून हत्या करतात. आनी विश्वजीत राणे जो 10,000 मतांनी जिंकता ताका हें हाडचें पडटा. तूं नाक कापलें तुजें बापायचें बसून हें हाडून असलें बील. स्पीकर सर म्हाका कळना हें कशें बील हाडटा तो. खंयचे तोंडान हाडटा तो. कित्या खातीर तें म्हाका कळना स्पीकर सर. आनी कित्याक इतली गरज पडटा. फायनल तुजे कडेन देव काय उलयना मरे. उलयता काय सांग मरे तें जातलें कोण सर. बदलला. I agree with the sentiments. Earlier this bill speaker sir जे municipal councillor आमगेले सगळे इलेक्ट स्पीकर सर म्हाका दिसता सीएमाक पसून बिल हाडून दिसना आसतलें. नाजाल्यार तो 3 वर्सांक हाडपाचो. ताणें आपली म्युनिसिपालिटी आपल्या हातान घेवपा खातीर असलें बिल केन्ना हाडलें ना. ताजे खातीर हांव ताचें अभिनंदन करता. पूण अभिनंदन करतना चड फुलय पापड नाका. हें बिल मातशें सिलेक्ट कमिटीक धाड. अभ्यास करुया हाजेर. वोगीच करनाका. हें तुजे कडेन देव उलयना. जे कोण देव उलयता तांकां पळोवन ती म्युनिसिपालिटी. हांव तुका उतर दिता. हें जर तूं बिल फाटल्यान घेतलें हांव तुजी म्युनिसिपालिटी मडगांवची उडयना. हांव उतर दिता. चल म्हजे कडेन 10 काउन्सिलर आहा. हांव तुमकां फुकट दिता. आमी उडयनात. बिल एक मडगांव म्युनिसिपालिटी खातीर. स्पीकर सर एकूच मिनिट.
पयलीं जेन्ना देंवयला पळय न्ही तेजी तेन्ना तेजेर उलयली तुवें सांगला म्हाका ते शो ऑफ हँड ना तेन्ना देंवयला तेन्ना देंवयला हाका तर इतली गरज आशिल्ली मडगांव म्युन्सिपालिटीची तुका सांगपाचें म्हाका एक सांग मरे आमी मातशे मडगांवचे शायनींग मडगांव करता मातसो सोड ते म्हणून आमकां विकास सर देंवयला न्ही आमी बसयताना मागीर ते बदलला स्पीकर सर पळय देंवयताना तरी हें करपाचें तें तुवें सगळे कित्याक यूज केलें आज मेळून सगळे कित्याक यूज केलें ना स्पीकर सर ना जाऊ ना आयक स्पीकर सर हे आमी आमच्या आंगार घेवचें न्ही हांव तुजे कडेन कळकळीची विनंती करता तुमचे कडेन तुमी तांकां सांगा हे रिकन्सिडर करपाक हे एक म्युन्सिपालिटी खातीर सगळ्यो स्थानीय संस्था ज्यो आहात लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडीक हे तुमी दुयेंस कॅन्सल लायतात बोगीच एक मनशाच्या स्पीकर सर आमी खूब वेळ जाले पुराण आयकता जाला कितें खबर आहा स्थानीक स्वराज्य संस्थेचे सांगता बरेचशे फावटी म्हणजे सायन मारप आणि मागीर परत आसा तशें आनी कितें तरी करप आणि परत सेक्रेट बॅलेट घालप आणि आपल्याक जाय ते करप हे स्पीकर सर चाललेले आसा एकदा जर उडयलो ओके एकदा सायनी मारून जर कोण कोणाक उडयता आसत जाल्यार तो परत तेच सायडींतल्यान रावंक जाय हेवटेन तेवटेन करीत स्पीकर सर अमेंडमेंट ऑलरेडी म्युन्सिपल एक्टान दर अमेंडमेंट ऑलरेडी आसा 6 म्हयने इज नॉट अवेअर ऑफ इट देयर इज अ अमेंडमेंट यू कांट पुट अ नो कॉन्फिडन्स इन 6 मंथ्स सर कशाच पद्धतीत डेव्हलपमेंट जावची ना स्पीकर सर अमेंडमेंट म्युन्सिपल एक्टान आसा तो सोन सडावयलो कचरो पळय सोन सडावयलो आता कमी केला तुम्ही देवयलो कितें उलयता तेजो व्हडलो तो ढीग जाल्लो तो आता कमी केलो तो काबराल आल्लो मरे मंत्री विचार जागा कोण देवयलो आता विचार अरे तुझे बाईक घेवन आले हे घेतले तो कितें सडावयलो कचरो रे सोसायटीचे कचरो बंद करात सर अर्लियर जे हे सिक्रेट बॅलेट आहले आणि म्हाका दिसता हे म्युन्सिपल इलेक्शनाचेर पार्टी लायनाचेर हे जातालें आणि म्हाका दिसता एवरी इलेक्टेड कावन्सिलराक ही रायट टू सिक्रेसी म्हणटा ती आसपा जाय आणि एक क्लॉज म्हाका दिसता यू हॅव एडीड द ऑनरेबल मिनिस्टर हॅज एडीड एज ऑब्जेक्ट्स एंड रिजन्स यू से that councillors can be influenced by vested interest. So I would like to ask the Honourable Minister, are you trying to do character assassination of councillors or insult the people who voted them? That is one. He's not doing anything. This bill, Speaker Sir, is going to turn into a virus. This will spread and multiply and it will kill the democracy not only in municipalities all over. It was our Congress government, Speaker Sir, at the center, the then leadership Prime Minister Rajiv Gandhi did with the 73rd and the 74th amendment. He had bought this, given powers to these self-governing bodies. So, Speaker Sir, if you pass this bill, and to kai sangta Speaker Sir, select committee call, Speaker Sir. Select committee that day. Let us study it. Pass this bill, you will remain in the history as murderers of democracy. Yes. Freedom of speech and freedom of choice. I demand that this bill should be withdrawn. Yes. And ordinance जितनी बिला पास करतात बिला सगळी फ्रॉड Honorable Member Shri Vijay Sardesai has expressed his views on the bill. Ultimately, in a democratic process, select committee. It's the bill. It's the decision of the government and the ordinance that we have already brought out, and we have brought this to the House. This is to have it passed. Honorable Leader of Opposition also has expressed his views, but we as a government have taken a decision, and everything what the Congress has done is not the gospel truth or something good for this country. Where I don't want to take the name of the deceased leader, but also Bofors was something which was very excellent that was brought by the Congress party. So that also we should. What about your MLA who speaks to God? What about him? Things were done are not only done by the Congress party, but there are a lot of good things that have been done by our government. Irrespective, Speaker Sir, it's my appeal to you to put it for vote because this is the decision of government and we are unanimous taking this forward and we have no interest in having this forward to the select what the minister has said. This was pertaining to the bill. I was very specific. Please expunge that. त्या बोफर्स आणि कितें म्हणटा एक्सपांज कराय
कित्याक कितें करपाक जाय म्हणजे इट इज नॉट अबाउट अबाउट द काँग्रेस आय डिडंट टेक द नेम ऑफ युअर पार्टी राजीव गांधीचे काय रोल ना आतां राजीव गांधीचो कांयच रोल ना ह्या हाऊसान तेजे नाव बी ते काय घेवपाची गरज ना आमी म्हणून हांवें घेवंक ना नाव स्पीकर सर ही इज टेकन द नेम ऑफ द काँग्रेस पार्टी यू प्लीज एक्सपांज इट You cannot add the Congress party into it. Sir, please select committee एक मिनिट सभागृहाचे कामकाज 5 मिनिटांनी वाढायचं पुढे घेत येस No, you can't. It is not. प्रस्ताव time zalo. Yes, sir. मंत्री तुमचा प्रस्ताव असा न्ही असा न्ही असा न्ही प्रश्न असो आसा विधेयक स्पीकर सर वो सुदीन ढवळीकर इमर्जन्सीचे उलयता बिल पयलीं पास कर परत सांगता तो नाका जाले करून पास कर प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला मान्य ना आतां कलमार सभागृहात सादर करपाचे विधेयकाचे नियम जाला मान्य आसा ताणें division of votes on bill number 5 and that has to be put on record. Legislature secretary म्हणणे मान्य झाले म्हणटाचे म्हणणे division of votes घालता बिलाचेर कलम division जायते घालचे कित्याक विधेयकाचो भाग जाले इलेक्शन जावची पुट अ चार division of उदरगत votes. म्हणजे विधेयक प्रस्ताव मांडचो Because we demand a division of votes. division Sir, I request to move the bill number 5 of 2023, the Goa Municipalities Amendment But we Bill want a division of 2023 be votes. passed. Yes, sir. Division. We are demanding for a division of votes. Division. Division. You will come back. You are opposing or you are Come back. कितले opposing? Division. Come back. Opposing. डिव्हिजन दे चल उभे रावपाचें मरा राव रे ताणे अजून You division are supporting or opposing? पोटी We are opposing. Opposing आहे तर पहिले उभं राहाय. उभं राहिले opposing आहे उभं राहाय. मनान Opposing आहे तर उभं राहाय. Those who are मान्य opposing ना stand ताणे up. हय Division of votes. We are opposing. We stand. Oppose करता उभं राहाय तुम्ही. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य झाला हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य झाला हय नगरपालिका दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य झाला आता ते उभे आणले. सभागृहाचे कामकाज 4:30 पर्यंत स्थगित करता आमकां